तयार आसा दाखोवंक आपल्यो तिनी पार्ट्यो आनी सुरू करतात आमची पयली पार्ट जाचें नांव जावन आसा तुज्या मोगा खातीर. Quiero
समजावचे अरे गोरी सारखी गोरी गोरी म्हणून जाणाव मातिल्दा तोरी असताना तोंड बंद कर आणि हांव कितें सांगता तें बरे भाशेन आयक. तोंड बंद कर आणि तू किती सांगता ते अरे तू कोणता ते भाषेत ह्या संवसारान आणि चेडवा नाचशी दिसतात हांवूच सगळं तुम्ही त्या चेडवा कित्याक गुटल्या काय म्हणून मातिल्दा काल त्या चेडवाच्या घरा वचून आयला का तू तांगेर वचन आयला की त्या पाया पडून हांव कितें म्हणत होतो ह्या संवसारान आणि चेडवा नाच रे आयलेले दिसा ते चेडवाचेच कोपरो तें चेडू बरें शिकला मातिल्दा शिकला कितले शिकला रे तुज्या पेक्षा चड अजे म्हजे माय रोकडोच मोजे राहिलो अरे आदली चेडवा शिकवून आसली आता ती चेडवा शिकतात हांवें शेजार एकदाच्या खबर काडलेली ती शेजारी म्हाका सांगतात बाय तुज्या न्हवऱ्याची माय एकदम कडक हुई बाय एकदम कडक बाय देखून म्हाका भिरांत दिसता बाय भिरांत दिसता बाय आम्ही तो तांकां सगळे सांगला आणि न्हवऱ्याचो पाय तर राजी जाला तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना तो तिका सजमायतलो पूण म्हाका हरशीं भिरांत कशी दिसता अरे आवाज तो कित्या भिता आवाज तो अरे हांव सपोर्टा ना तुका तू एक काम करी मातशें लांब सुस्क्यार घे लांब सुस्क्यार घे आजची वाटेश दिसता दिसता रे सुमाराचें सुमरा दिसता न्ही तोरी पूण म्हाका भिरांतूच दिसता नाका कांयच बी नाका हांव तू फाटल्यान यो चल या बाय मातिल्दा ती गोरी म्हणून तू ताका अपमान करशी ती आमगेर आज येतात म्हणटोच आमी ताका बरे भाशेन येवकार दिवंक जाय येवकार दिवंक जाय आनी कसो पाया पडून अरे तुका कशें समजावचें तें म्हाका कांयच समजना येताची दिसता रिक्षाचो आवाज आयलो तुमी रिक्षांत आयल्यान ना आमी आवियांक गेलो पावताय सोदनाय पूण आज रिक्षान येवची पडला आमकां कित्याक आवियांवा टायर मातशें पंचर जाला आमगेलो रिक्षांत आयल्यान मातिल्दा रिक्षान आयलें जाल्यार कितें जालें गरज न्हय कसलें वाहन घेवन येतात तें गरज ठिकाणार पावपाचें तुमी कशी आसात आमी आसात बरी तुमी तुमची चुत्या बाय दवलेली जाल्यार एकदम बरें जावपाचें तशेंच तुमचे कपडे राकार जायनाका आतां म्हाका ती संवय जाल्या हांव दुसऱ्याच्या घरा गेलें म्हणटच अशेंच करता कितें रागार जायना काय हेच मुगो म्हाका राग येयना पूण आज राग येयना म्हाका जाण मुगो आज तूं अगो चोयता ना रे उल्लो रे कितें जाप काड मरे बरें सुंगेर यो म्हळ्यार आमी फाटीं फुडें सोदताली तशीच आमी तुवें सांगला म्हणून थोड्या मनशांक संवय आसा ओगिरा म्हणल्यार पासून आपलेच पॅक करपाक डायलॉग मारताले डायलॉग मार तो उगड ती अरे आमची लागीं 4 गाडयो आतां आसा
जाली नो कार नो एसी. कित गो नो कार नो एसी. चार गाडी हाय होय. नो कार नो एसी म्हणजे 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 गोरकांचे म्हणजे आमच्यो चारय गाडयो एअर कंडिशन म्हणून आवय तुगे मग इंग्लिश जाल्यार सारकी बेस्ट आहा अरे नो कार नो एसी इंग्लिश बरी आहा तुगेली मातिल्दा हांवें तांकां आपोवन आयल्यात दोनूय गरब्याची ओळख करून घेवंक आनीक काजाराची तयारी करूं. काजराची तयारी. अरे नो दावरी नो गोल्ड नो कार. तुझे सगळेच नो नो नो. आम्ही आता वेतात पूण तुमकां आमी कितें तें उपरांत सांगतले मागीर आमी या न्हय बाय या तर. समजता तुमगेली सवागल्या गेली साऊथ भलायकी बरी आहा आनी एक पारपाणी घालता मातशें कोण कोण काल पयर आमगे म्हाका मेळ्ळो जाल्यार जाण जाल्यार सांगनाकाय कोण न्हय आय तेंका सांग दिया एक सांगाय दिसा जेवपा दिना आनी राती न्हिदो दिना कोण तो सांगाय नेणाय आवय सारकें इजी आवय सांग तूं कोण हात बोट वयर काडले सांग आ गो ओके बरें गो जावपा शकता पूण मुगे कितें जाणा मुग्याचो हे एक चोयला मोडको मोडको दिसा जेवपा सुसेग ना काल्यार उठता सुसेग दिना कितें येयलो न्हिदो मेळना कांय ना आनी राती न्हिदो मेळना रातीचे मेन आमगे तो बाप बी जाणा चलो रस्त्यार आवयस लायता मडके मडके पूण मुग्याचो हेचेर या नंबराचेर मुगे जिबीतून नंबराचेर घुमता येतोय बारा हिंग पासून सांगले नंबर बरें आहा म्हणटा मुगेले आतां चोय हे मडक्याचे थोड्यांनी मोटरसायकल गेल्यो थोड्यान गाडयो गेल्यो थोड्यान आवय बिल्डींग पासून काडली आनी हांवें अजून कांय गेल ना पूण घेतलो मोडक्या कुस्तार घेतो म्हणल्यार घेतलो हेच कुस्तारीची गंमत भाव बास्कील मोडको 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 आनी माग जाता फोडको अरे केन्ना 2 रुपया हाड दिले घरांत देसपेस करून चोय हो मुगेलो भाव रॉबिन्स बास्किन रॉबिन्स तुमी जाणा आसतली न्ही बास्किन रॉबिन्स म्हूण आयस्क्रीम आहा हांवें माय आनी पाय दोगांय वयतालीं आयस्क्रीम खावपाक तेणें मोगान आमकांय नांव दवरली बास्किन रॉबिन्स न्ही रे तुगे कितें जालें सकाळीं फुडें उठून म्हाकेच लागोल तूं कितें जालें कुस्तारी आवय तुजी कुस्तारी म्हणल्यार कितें रे अरे पाय कितें सांगून गेलो ना बाबा चोय धाकले बाबागे सगलें सांबाळ तेगेलें खावपाचें जेवपाचें पिवपाचें सगलें सांबाळ तुका चोय सगळें करपाचें आनी इतल्यान जालें ना पांय त्या पासून सांगला म्हाका बरो उगडा आसा मुगेल्या खाजरा पासून तुवें चोवपा पडटा न्हू काजार पासून जाता तो तुजी कुस्तारी जातलो खाजराचे येयलो अरे ओ बाकरागे हाडसो रा पोपा यो नाल बाजरा वता इंकिता तेच कुस्तारो मोठ खेळटा किती म्हणले रे बी अरे बाबा कोण बाळकाराची नाल चोरता कोण रे 800 ला काढता अरे
जालें तुझे पाटांत म्हाका एक नाल पासून तुम्ही हाडून दिना अरे तुमचो पाय काय बरो मनीस मुणकार म्हजो पेद्रू खात्रेचो अरे सुकलोलो गोडगोडो बोडो भाशून घाला लागीन म्हज्या कुवार्थान घालतालो आतां कितें गाय म्हणल्यार तुम्ही एक वोस पासून दिनात मरे आनी ते सुदात रे अरे भाकारा आमी त्रासान पडल्यात गरजेक पाव 100,000 उरले ते खंय पावले रे आज पर्यंत तुम्ही मुझे एकूय पैसो दिवंक ना मरे म्हाका दितले आमी दितले केन्ना दितले रे तुम्ही दितले रे बाबा. केन्ना दितले जाणा तुम्ही हांव बागान गेलो म्हणटकच ते 100,000 कमी पळोवन म्हज्या काळजाक पासून आय जाता शिवर मेवपाचो म्हाका केन्ना दिता ते सांगात कित्याक आय जावन ते पयशे घेतले शिवाय कसोच घरा येचो ना झाले तुका सामान झाले झालं तुका सामान अरे किती झाले 6,000 दिला रे 6,000 कोण देणार रे आता 6,000 तो मागला तो दिता तो मागला तो दिता तो मागला तो दिता तुका 6,000 किती झाले अरे मागो नी अरे मास्ती आम तेक दिपाय तो आमकां दिपाना किती करूया मोडक लागलो मोडको होय टोप्पन येलो फोन करता फोन बी हात कडे केन्ना घेयला वस कोश्टा वस केन्ना बघा तुका 6,000 दिताय फोना जाल्यार तुका 6,000 आता किती म्हाका दी मातशें फोन जाय तुका फोन दी फोन मातशें कर फोन दी फास्ट कितें बोल रे टोकले ना तुमकां कितें बाबा गेले 6,000 गेले आम्ही आमच्या घरात एंटीक वस्तू बऱ्यो करून सामान दवरतात पेडेर करून भायर उडयनात मातशें कर कोत्ता म्हणून मेकॅनीक आशी तुका फोन कितें फोन करूंक जाय तुका आसल्या जाय आसलो ना म्हणजे बरो तू कितें समजता म्हज्या लागीं फोन ना म्हज्या लागीं फोन ना पळयताय बरो ना हो फोन आसा मागीर बिची बिची रॉबिन पॉइंट ओ लेटेस्ट मरे हा, latest मरे. सोय मरे सारखे सगळे बरं फोन करत ना मोडकाना फोन करत ना मात्र डायल जात रे अरे त्याक लावून लाईट येईना ती लाईट गेली किती रे मोबायलाची तू यांसारखे क्लॉक बी बांधलो मरे फोनाक मागीर फोनाक कॉल घालचेच पडटा आतांच्या भुरग्यांच्या हातीन मेवला सुमाराचे मसा बोट लावचे पडटा बोट लायले करंट आयलो ओ सी फोन करता कर. 98582 लागलो हॅलो पिडू अरे 8 येलो जाण रे बाबा किती ओय मुखार किती येलो अरे म्हजो फोन सोकला कित्याक मारलो तुम्ही या पडला ना रे मुझा फोन आणि तुझे त्याच्या पडला ना रे बाकरा घ्या फोन बाकरा घ्या अरे फोन बाकरा गेलो आणि मुख्या इंकी सांगता कोण शिकलो तुम्ही या पडला ना रे म्हणजे तुका मोडको लागोंक ना हुय लागला आणि लागो ना म्हणून म्हजो फोन काढून जोम निर्माता तो मी मुझा फोन म्हणले आणि मुख्या पोच विंगल काय म्हणतो चलता जाल्यार पळयता चलता जाव सायबा तू किती स्वतः मार गेलो उचलो तो 9,000 कोण दितो आता बास्केट मला देवातीर तकली बेजार कोण ना अरे माझ्या तकली बेजार कोण नका देवातीर अरे चोय पिटू आणपा किती आणलो 88 रुपये आणले ते गेले मागी 8 एक कितेल म्हणलं की देश काना जाळी गेले रे किती गेला किती 88 रुपये आहे गेले ना झाले काँग्रेस व्हेरी गुड रवी 9,000 अरे 100,000 रवीन चोय तेगे हे ते नाका बाकरा सांग तेगे 6,000 दिन 5 रुपये टिप्स दिताय म्हाका चोय 2,000 दी तू 500 वयल्यान टिप्स टिप्स तुम्ही टिप्स मुडा हांव म्हजो जीव म्हूण समजून घेता तू सांग होता चोय तू आता हाशे एस क्रॉस जाता आसतना आमी गेलो माके सारखे होय तू काय 5 रुपये टिप्स थँक्यू अरे तू सोडता अरे रवीन आज गाना को जवाब ना बाय थँक्यू व्हेरी गुड चल बाबा पोस्ट काढ 9,000 काढ अरे किती आज सो बाकराच्या तोंड पासून तोच नाही आज सो काढ बाबा मी तोड चल रे या 5 रुपये मी टिप्स काढला 5 रुपये पहिल्या काढ किती रे अरे 9,000 काढ 9,000
8,000 उधार आलो न्ही ते काढले तुगे 500 रुपये टिप्स काढले आणि ते 500 रुपये बघा रे तुगे 500 रुपये टिप्स 500 रुपया टिप्स आणि म्हणजे 100,000 मागे दिताय बघा आज जाऊन असं आमचं वेडिंग अॅनिव्हर्सरी आणि राहील पोय अजूनच आयलो ना आज तुमची वेडिंग अॅनिव्हर्सरी तू फक्त वेडिंग अॅनिव्हर्सरी सेलिब्रेट करीत राव म्हणजे तुमच्या काजराक 5 वर्सां जाली आजूनपासून घरान उजवाड येऊक ना भुरग्याक जल्मा घालपाची लक्षणां ना कितें हांवूच नगो कसली परवत आमच्या घरात येवन घुसल्यामुळे आम्ही तशी उडो नाका देवाक जाय जाल्यार देव जरूर दितलो देव असो आसता गो आ बाळपणाक मजा मारली आसली तुवें आम्ही हांवें नकळपणान कुस्तीच कांय पावलां मारूंक ना होय होच तो खोली ना हांवें सांगलेलें रायना वय जगीन वरत तपासणी करून घेयात म्हणून एकदम बरें दिसता सोबता म्हज्या पुताक हांवूय तेंच सांगोंक सोदी तुका बाबा रायन फकाणां मारी नाका म्हाका राग येता आनी तूं जाणाय बाबा ताका राग येता खंय कसो कितें तें सांग न्हय नाजाल्यार फुलान पाप पड जातलो हांवें चिंतला दुसरे फावटी काजार जावं आनी आमचें सेपरेशन करूं काजार जाऊ आमचे सेपरेशन होय हांव राजी जाला रायना लागीं काजार जावं बाऱ्या वेले कितें गो कोणूच आकुआचे मेळोंक नासले काजार जाऊ रायन पळय तुजी बायल म्हाका इन्सल्ट करता आनी तूं ओगीच पळयताय कियारा तूं ताका कांयच करचें ना रायन पूण हांव तुजी बायल आगो बायल आसली जाय फुडाराक तूं ताची बायल आसची ना शी आयज तुमच्या असल्या चेडवाक लागून आयज कितले असले गोराबे दुकान आसलेले ते आगो सूख आनी दूख हे दर एक मनशाच्या जिवितान आसताच आयज तुज्या जिवितान दूख जाल्यार म्हज्या जिवितान सूख
सारखे जीस येताय काय म्हणटा मनशाच्या सारखे जिवितांत पिकासां सगळे सारखे अरे अरे किती झाले कितें जालें न्ही कितें रॉबिन अरे हांव मुगे फ्रेंडाचे होपरे केलो तेगे मरे 15 वर्सांनी बाप जालो कॉंग्रॅच्युलेशन कॉंग्रॅच्युलेशन म्हाका जालो पिकासांग 15 वर्सांनी बाप जालो मरे याचा येदो साल मरे येदो जाता तें सोड येदो वय जाता अरे 15 वर्सां जाले म्हणटरी येदो म्हणल्यार एसएलसी तरी आसो नाका आवय बाबा किती उलयता अरे जागतो जाता भूल जाता न्हू 15 वर्सांपासून जालें जाल्यार 15 वर्सां जावं 20 वर्सां जावं जाता स्मॉल इन सायज आनी हांवूय बी सायजूच न्हू जाता तूं जाल्लो हांव जाल्लो कितें सांगत रे होय हांव तेच जाल्यार ओके अशें ना रे ओके अशें बेजासां काडपा नाका तें सोड हांव 15 वर्सां जालो म्हूण एक रात पळयला आवय बाय चोय गो एका कितें जालें अरे बाबा जात तेका दान बी कांयच नाही दान मागे येताय मागीर गाच पडटाय गाचपण नाही रे येताय रे ऑटोमॅटिक सकाळ येताय सकाळ येताय आनी म्हाका कशें पयले काय विषय कळले ओके तें बरें हा रे तूं आज सूट बी घाला सो वयत न्ही हांव खूंय इंटरव्यू आनी हेच मोठे फायल गेलो अरे फायलीचेर रे सो मोठी फायल आसत न्ही हय तें कोट्टा कोण इंटरव्यू येईल तो बोलोय एक्सपिरियन्स मनीस न्हू रॉबिन तुका इतू सर्टिफिकेट रे मुगे रे त्यो तेवढे मुगे आसलेले मागीर पागी तेवढे फ्रेंडाको मागो नाळे मातशें मोठी केले ते वयस वयताय रस्ते ओपन करताय मध्ये पयलीं मुगे लावपाचे दोन आयdio ते चेक करताय ओके टाइम आसता ते चेक कर रॉबिन बेश्टी आवडीपण म्हण नाका चोय तीं कोण कोणाले गान मुगे मोडक्या चाटपाट घाशी भितर आवडटा असा पडटलो म्हाका ती रोखडी ठाका चोवपा जाय कितें कशें कितें येता असो ना अरे बाबा खूंय वचोन येता मातशें राव तुवें बरें जालें जितून इंटरव्यू हांवें मरे जितून बरें केलें अरे चिंतन बंद केल कितें तुवें म्हणटा स्वत मुच कुस्तारी आता सगळे मागीर 5 वरां जाता ना बरें केलें तुवें बरें केलें चितून आज तूं इंटरव्यू हांवयता हांव कितू हॅपी तो जाण हांव 2-3 हजारान जाता तुगे चोवपा जाय मुगे चोवपा जाय 2-3 हजारान कितको जाता हांव मुच हाडलें आनी वयत थिंगा आहा पायन सांगिल्ली ती खबर सोड चोय तूं इंटरव्यू हांवें म्हणटरी मरे म्हाका तुका मातशें टेस्ट करपा जाय तुका हांव मरे तुगेली जनरल नागरी बा उगोच जाता रे अरे जनरल कॉलेज तुगेली केशी आहा चोया कितें जनरल कॉलेज तुगेली केशी आहा चोया कॉलेज एनडीए हांव जाणा तूं जाणा बरें तूं वच तकलें मरे जनरल कॉलेज म्हणल्यार एश को मरे हांव तुका प्रश्न विचारतलो आवय भाई सांग गो कितें म्हणटाय गो चोय जनरल नॉलेज चल मरे तुवें कॉलेज सुप्प येत रे काय रे ते म्हाका कन्फ्यूज केलो ओ आसूं चल हांव मरे तुका ते कॉलेज बॉलेज ते सोड आतां बरें हांव तुका प्रश्न विचारत रे म्हाका रेडी कर तूं ओ चल तुका इंटरव्यू गेल थिंगा विचार म्हण तूं चल रॉबिन एक मरे चल कोंकणीन विचारपा ना कोंकणीन विचारपा इंग्लिशीन विचार इंग्लिशीन विचार हिंदीन पासून थिंगा तुका गेलो कोणी विचारली म्हण रॉबिन tell me why sun coming up in the morning and going down in the night म्हळ्यार तूं कितें सांगतलो व्हेरी सिंपल आम पडपाक जाय म्हूण केदो लायट ऑन ऑफ करपाक जाय वेरी गुड पास जातालो हय चल दुसरें आतां तूं तुगेल्या रुमा बसोन आहा म्हणलो तुगे रुमा बसोन रुमा तो बसत रे हांव अरे आयक रे ती हेच्या गो सुबेज नाका पाड पडलेल्या अंतर आसा पडले चोय तूं रुमा बसोन आहा म्हणलो आनी तुगेल्या रुमांतलो फॅन फास्ट स्पिडीच्या फास्ट गायलो हय आनी एक आनी एसी फास्ट फूल स्पिडा चालू घेता जाल्यार तूं सांग तुका कितें जातो तें कितें जातलें शिकल्या जाता आनी थंड जावपा बरें गरम जातलें थंड जावपा रॉंग रवीन रॉंग चोय तकलो विचार फ्रॉम इनसाइड टू आउटसाइड बॉडी पार्ट बॉडी पार्ट ना रंग रॉबिन मातशें तकलेचे पेज घाल ओय पेज घाल पुरो म्हाका नेणा बाबा एशें गो थिंगासोन ते इंटरव्यू कार आहाय तें सांगतालो नेण बाबा म्हणून अरे बाबा ठकाच को सांग मरे लायटी बील चड येता मग तुका चड हुशार म्हूण सोजनाक तूं तुक घालता टेस्ट करपा जाय हांव इंटरव्यू वचना म्हाका दाखोवपा जाय तूं कितू हुशार आहा काय चोवपा जाय तुका क्वेश्चन आहाय हाय मागीर काय काय विचारतो चोया ओग्रावाय चोय एक कोमी गे तांते ते तांतगे कोमी रवण्या पडली आनी तूं म्हाका सांग तो कोमो कोमी जातो ती ओग्रावाय आवड्या
येसो आवट्यांक बी कोण कोणाक येसो क्वेश्चन काय नाही केन्नाय जायना ना तो बरें सांगपा मरे चोय तुका जाण जावपा जाय चेडवा चेड जाताय ताजे होड्यान चोय मरे ऑमलेट जाली ताका आवट्यांक गायना का केस केस तू सांगले जायना ना व्हेरी व्हेरी सिंपल ते कांट घे आणि मडगांव वच आणि स्कॅनिंग कर ताजे स्कॅनिंग करून जाता आवय ताका कोण सांगलो यो बाई तुम्ही आणि हांगा ओय आमी किरा काडलेली ओ म्हाका तुजी दुयेचो हुस्को जालोलो ती घरा पावले आनी कुयसरूय पावले काय म्हणो तुका म्हजे दुयेचो हुस्को जालोलो म्हजी दू आणि तुझी कोणूच न्हय सून म्हूण सांगून कित्याक लोसताय तूं अरे तुजी दुये आमचे गोळे घर सोडून गेला आमी कित्याक गोचे मम्मी हांव हे घर सोडून गेला व तुम्ही म्हाका हे घरांतले भायर घातला सांगचें म्हणल्यार हांव दुसरे फावटी काजार जावं तुज्या दुयेच्यान तर आमच्या घरांतल्यान सूख पडूंक शकना दुसरे कोणी काजार जावंक सोदताय काजार साकारामीत म्हणल्यार कितें तें तुका खबर ना देवा मुखार तुवें भास दिलेली सुखान तशें दुखान वायटान तशें बऱ्यान पिडेन तशें बरायकेन सदांच मोगान रावतली एकामेकाचो मोग करतली म्हणून मोरा पासून मोग घेतली म्हणून आनी सांगातान जियेतली म्हणून हे तूं विसरलो अरे ह्यो फकत फॉर्मेलिटीज सुखान सांगा दी दुकान कोण सांगा दिता अरे तुजे येदे व्हडले दुये हे आमच्या व्हडल्या घरात कित्याक दवरपाची प्रदर्शनाक म्हणजे एक्झिबिशनाक दवरपाची म्हाका एक सांग तुका एकलोच भुरगो कित्याक एकलोच भुरगो कित्याक म्हाका देवान दिवंक ना एकलोच दिलो आनी का भुरगीं हाडूंक ताक नासली कित्याक तुका ताक नासली ताक नासली आनी म्हाका ओय. अरे म्हज्यान बारा भुरग्यां पासून बडवंक जाता मागीर कित्याक हाडूंक ना तर मामी देवान दिवंक ना देवान दिवंक ना मामी देव पळय भुरगीं दिता भुरगीं अशींच बाजारात मेवतात न्हय चुकता तूं चुकता बाजारात मेळोन ते कांदे आनी बटाटे हागो देवा बिणे एक काडी पासून ह्या संवसारान हालो ना कित्याक म्हूण तुमी म्हजे दुयेक गुन्यांवकारी करतात अरे तुझे दुवे गुन्यांवकारी करची नाल्यार कोणाक करतली काजाराचो साक्रमेंट करता भुरग्याक जल्माक हाडूंक रायन डॉक्टर रोहन हांव म्हज्या एका पेशंटाक विजीट करून गेलो तेन्ना चिंतले तुजे रिपोर्ट तुका दी डॉक्टर त्या रिपोर्टाची आतां कसलीच गरज आसची ना कित्याक हांवें चिंतना दुसरे फावटी काजार जावं म्हणजे भायले जाल्लो रायन चुकता तूं चुकता रायन तूं तुज्या जिवितान चुकता तुज्या बायलेक तर कसलोच देपेत ना देपेत आसा तो तुका आनी आतांच तूं म्हणटालो न्ही की आपण दुसरे फावटी काजार जाता म्हणून हांव एक दोतोर जाल्ले नात्यान तुका सांगूंक सोदता की तुज्यान दुसरे फावटी काजार जालो वो खंयचेय वस्तूचे सांगाताक संबंद जोडलो जाल्यार तुज्यान भुरग्याक मात केन्नाच जल्माक हाडूंक जावचें तुजे फोट पुडोत सांग मी डॉक्टर कितें फकाणां करताय आगो बाय तुमकां खरपोता एकी कुडीन आनी तुमी खरपितात दुसरेच कुडीन अशेंच घडटा आमच्या घराबेन जेन्ना असलो दिवेत एका घराबेन आयलो जाल्यार पयलो आवय बापूय ते सुनयेचो गुन्यांव करतात सुनयेक गुन्यांवकारी करतात पूण अशें आसना कित्याक ही वस्त म्हणटा ती कोणाकूय आसूंक शकता हो देवीत भायलेक वो दादल्याक आसूंक शकता घे आनी जाणा जावं तुजी बायले सगळे खबर पयलींच जाणा आसली पूण तुजे मामीक लागून बावडे भियोन ओगी रावले हेच खातीर म्हाका हांगासर येवन तुका हे सगळे सुटावे करून सांगचे पडले घे तुजो रिपोर्ट हांव पळयल्यार तुमी आमच्या घरांत कितें घडलें तें गुन्यांव नासतना सासूमान आनी सासूबाय म्हजे दुयेक गुन्यांवकारी आयज कितल्या घराब्यांनी अशें घडटा सुनयेची कसली चूक नासतना सासूबाय आनी सासूमाय सुनयेक खेळटात ताका वायट करतात ताका वायट नदरेन पळयतात तुमी सदां जाणा सांगूंक जाय दुसऱ्याची धूव तुमच्या घरांत आयल्या तशीच ती तुमचीच धूव म्हणून भुरगें जायना म्हणून कित्याक म्हूण तुमी सुनाक त्रास करतात
भुरगे जावप म्हणल्यार एक देवाचें देणे. भुरगे ना म्हणून तांकां खेळी नाकात, तांकां वायट नदरेन पळय नाकात. ती जावन आसा देवाची रोसना. तुम्ही सुनाक कित्याक त्रास दितात? कित्याक? तू तुझे बायलेक सोडून म्हजे लागीं काजार जावंक सोदतालो. करूं तुजो फुडार. जाल्यार तू म्हजो फुडार पिड्यार तुटलो काय? देखून आमी चिंतला हांव तुज्या शिनानी रावची ना. हांव हांगा सोडून येता. बाय तशें करिना. कियारा हांव चुकलो. कियारा हांव चुकलो. म्हाका माफ कर. रायन, हांवें जायते त्याग काडले. काजातूच नोकरी पासून सोडून दिली. म्हाका भुरगीं जल्मोक ना म्हूण तुवें आनी तुजी आवय म्हाका जायते केडले. घरी आसतना हांव सोंसून ओगेच रावलें. तूं दुसरी वस्तूंनी घरांत घेवन आयलो. तुज्या सुखा खातीर हांवें घर सोडून गेलें. हें सगळें हांवें केलें फकत तुज्या मोगा खातीर. आमच्या डायरेक्टराची दूर सुमार 8 वर्सांची. ती आतां तुमच्या मुखार आपले स्वादीक कामदार म्हणटले. मागता ताका सगल्यांनी मोठ्यान धाडयो मारून बरो येवकार दिवचो. शॅनन अझवेदो. Difficulty
देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या सगळ्यांक हें जावन आसा बायशान अजावेदो ताका काल सान आमी पाट सुरू करी सान पयशे मेळत आसात काल आमी मायना पाड्डो केल्लो थंय तेणें ताका पयशे दिल्यात तशें नावेली सान कोण आमच्यो बाजारांत पाड्ड्यो पळोवंक आयिल्लो ताणें पयशे दिल्यात आनी काल आमच्यो उंजिरी वेटण्या थंयसर पाड्ड्यो जालेल्यो तांकांय ताणें पयशे दिल्यात हांव उपकार मागता शानू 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 मातशें हांगासर यो आनी मागता बायशानून यो आनी तुजे सगळे प्रायजीस देव बरें करूं उतरां पयले सुवातेर बाब आलेक्स रिजनल लॉरेन्स हाका आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ही पार्टी ताणें आमकां भेटयल्यात तेच बरोबर तुमचो वाड्यातलो बाब कॉस्तांस हो बारीक वावुरला तेच बरोबर हे जागो हो खुर्साच्या जाग्यार एक आसा तेणी सगळ्यांना आदार दिला ह्यो पार्ट्यो आमी जमलेले खेळ बरोवपाक लागल्यार 8 वर्सां जालीं हे 8वें वर्स आनीक चडशे कलाकार आमचे गांवचेच भुरगे आनीक फाटचे तुमी पळयल्यात चडशे आमचे कलाकार जावन आसा शिक्षीत म्हणजे शिकलेले थोडे गव्हर्मेंट ऑफिशियल टिचर्स बिझनेसमॅन असले कलाकार आसात लुईस अजावेदांची समाधी सुरू करतात आमची दुसरी पार्ट जाचें नांव जावन आसा एकवटाचें जोईत म्हजें नांव शाणू हांव गांवांत सांगेचो आयकलां आसतलें तुमी सांगेच्या गांवांत एक व्हड कंपनी येता पेस्टिसायडाची आनी ही कंपनी हाडूंक आमच्या सरकारान तांकां परमिशन दिलां जाणात तुमी ही कंपनी आमच्या सांगे गांवांत आयल्यार कितले निसंतण जातले पयले आयकात उणे उणे म्हणल्यार 200 ते 300 झाडां कापूंक वेतेली व्हडले व्हडले दोंगर कापूंक वेतले ल्हान ल्हानशे खोंडारे जेतून आमचे उदक उरता ते पुरोवन ते नाशादी करून सोडटले ते पासत आमी आमचे गांवचे सांगेचो लोक फुडें सरला निषेध मारूंक निषेध मारूंक शाबासकी तुका देव बरें करूं रिया खरें सांगचें म्हणल्यार रिया म्हाका लिडर जावपाची बिलकूल खोशी नासली पूण लोकांचेर अन्याय जाता तें पळोवंक म्हज्यान जायना जालें देखून फुडाकार घेतलो हांवें जाणा हांव फुडाकार घेवप हें सोंपें काम न्हय म्हणून लिडर जावप म्हणजे माथ्यार एक कांट्याचो मुकुट पूण ह्या लोकां खातीर कोणी ना कोणी फुडाकार घेवचोच पडटा सारकें रिया तुजो मागीर संवसारांत वायट कित्याक बसता तें वय मनीस वायट कर्तुबा आदारता म्हणून न्हय ना रिया मनीस वायट कर्तुबा आदारतात म्हणून न्हय पूण बरे मनीस वायट करता तांचेर निशेध मारिना म्हणून आनी हाकाच लागून फुडें सरलो आमच्या लोकांचेर जायत्यो तक्रारी कोणशे कंप्लेन नोंद केल्यात अटेम्प्ट टू मर्डर पासून आनी आमी तक्रारी केल्ल्यो पुलिसांनी एकूय नोंद करून घेवंक ना तुम्ही येना केली तुमचा एकवट असोच उरो दी तुम्ही सगलो लोक एकवटान झुजत जाल्यार तुमकां जण शिरूंक मेळटले बरेंच हांव चोर आसा पुलीस आसूं न्हू बाय दिसना पुलीस इन्स्पेक्टर अशें दिसना हांव मुगे डायलॉग कसो मारून दिवना मोदी पयलें आसता हेचें जाता कितू तें म्हूण हवालदार रावपाचें म्हाका सारकी हांव आसा सारकी पुलीस इन्स्पेक्टर जावपाची हेंगे सदां उठोन हेंगे आयकपा जाय वो आनी आमगे आहा येता थिंगा हवालदार उतरा सारकी हीट येयलो म्हाका केदां काय प्रमोशन जायन खंय वयर सायडा पुरो आतां येतलो बोड येतलो हवालदार कित्याक पूण बेश्टो बोवाळ मारता हांव जाणा तूं बरें काम करता म्हणून पूण प्रमोशन मेवतेलें आरे तूं थोड्याच टायमान सब इन्स्पेक्टर जातालो ताच्या उपरांत तूं म्हजे भाशेन इन्स्पेक्टर आनी मागीर तूं DSP SP ओय चडोत रावता कोणा कडेन उतार घालून मेळटा चोय मरे मातशें बेगीन कर उडय मरे म्हाका भिवपाची कांय गरज ना हांव तुका तें सांगतालो भिवपाची कांयच गरज ना मागीर तूं हूंय धाडून बेजार येता म्हाका ना रे अरे हांव हूंय धाडटा तुका
पिवपाची गरज ना. बेजार येयले आवाज सर सर आयज अकस्मात ह्या टायमार हांगासर पुलीस चौकेर येवंक तुका कसलें काम पडलें सर? इन्स्पेक्टर तुका तर खबर आसा थंय उजो पेट्टा थंय उदकाची गरज पडटा म्हणून तो उजो पालो हांव अडचणीक सांपडलो इन्स्पेक्टर म्हाका तुजी गरज आसा तुका आनी म्हजी गरज सर सर तुका आनी केन्नाच ना म्हटलां सर केन्नाच ना म्हटलां तुजो उपकार हांव केन्नाच विसरचो ना तुवें म्हज्या पुताक सालवार करूंक जाय तुज्या पुताक आनी हांवें सालवार करूंक जाय सर सांग सर कितें जालां म्हज्या पुतान एके चलयेचेर बलात्कार बलात्कार केला सर रेप इट्स अ व्हेरी सिरियस ऑफेन्स सर इट्स अ सिरियस ऑफेन्स हांव जाणा हें सिरियस ऑफेन्स म्हणून त्या खातीर त्या खातीर तूं म्हाका मेळोंक आयलोलो ए मातशें भितर वच आनीक रियोप जेवण बी दिलां जाल्यार पळय सगळें चल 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 मातशें बेगीन सेटिंग करता आसतली सर आसूं आसूं सर कितें म्हणटा हे आसात 50,000 रुपया आनी तुज्या प्रमोशना लागीं हांव होम मिनिस्ट्री सिनियर ऑफिसरा लागीं हूंय उलयतलो बरें सर सर पिवपाची कांय गरज ना आतां तूं एक सांग सर म्हाका त्या चेडवाचो बॅकग्रावंड कितें काडला सर तुवें सांग्यार आमचो गव्हर्मेंट एक व्हडली फॅक्टरी बांदता तूं एक लिडर कसो वावरता ताची ती भयण सर नो प्रॉब्लेम सर नो प्रॉब्लेम हे चेडू हांगा तक्रार दिवंक येतलें त्या खातीर हांव पयलो आयलो तुका मेळोंक सर सर तुवें पयलीं येवन एकदम बरें केलें सर एकदम बरें केलें सर तूं आतां वच भिवपाची कांय गरज ना सर बरें तर हांव येता इन्स्पेक्टर साहेब अरे कितें जालां कित्याक आयला तुमच्या पुताची खबर घेवंक तुज्या पुताची ना इन्स्पेक्टर ना पूण तुका सांगूंक आयला की म्हजेर आनीक एक गोदरूस आयला म्हणून कितें तुज्या आनी गोदृश्टान कसलें इन्स्पेक्टर म्हज्या दुयेचेर बलात्कार जाला आनीक जाणा इन्स्पेक्टर हो बलात्कार करपी कोणूच न्हय पूण ते मिनिस्टराचो पूत विकी प्रायम मिनिस्टर आसा म्हणून आयज काल तांचे भुरगे कायदो आपल्या हातांत सरकार आपल्या हातांत आमी सजमतात आनी आपल्याक जाय तशें करतात याद सांग म्हाका तूं म्हणटा न्ही बलात्कार केला म्हणून जाल्यार बलात्कार करतना कोणे तरी पळयला आय मीन एनी विटनसीस साक्षीदार कोणूच पूण इन्स्पेक्टर विटनेस कित्याक आमी मेडिकल केले म्हणटकूच सगळे पुरावे मेवतले तूं रिपोर्ट तरी बरोय न्हय ना तुमी एक सांग म्हाका मेडिकल केलें ना मेडिकल करूंक ना पूण मेडिकल करतलो जाल्यार पयलो पुलीस रिपोर्ट जाय त्याच खातीर रिपोर्ट बरोय न्हू ना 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 रिपोर्ट बरोवन कसलोच फायदो आसचो ना जरी तर हांवें रिपोर्ट बरयलो जाल्यार फाल्यां सगळ्याक ताजो आवाज जातलो गोंयच्या वर्तमानपत्रांचेर सगळ्या पत्रांचेर येतले गोंयच्या टीव्ही चॅनलाचेर येतले तुजे दुयेची गाय जातली तशी जाल्यार इन्स्पेक्टर तूं कितें म्हणूंक सोदताय की हांवें ओगीच रावचो आयका वर्तमानपत्राचेर येतले ओय म्हजें नांव पिड्यार जातलें लोक म्हाका वायट नदरेन पळयतले तूं रडो नाका बाय तूं रडो नाका जाणात तुमी तुमचेच भाशेन एक म्हयनो फाटीं एक बायल कापलेन बुरोवंक आपले दुयेक घेवन आयली आनी कापलेन कितें काय म्हणून विचारल्यार ती म्हणूंक लागली कोणे तरी आपल्या दुयेक आवयपणाच्या अभ्यासार पावयला म्हणून आनी हांव तें कापलेन घेवंक बेजार बसलो तेन्ना अकस्मात एक जाणटो दादलो धांवन आयलो आनी म्हणूंक लागलो इन्स्पेक्टर कापलेन बरोवन तुका कसलोच फायदो ना हे पाप आदार बी जावन आसा आपण म्हणूंक लागलो हांव काजारी म्हाका बायल भुरगीं आसात
त्या भायर हांव जाणटो मुच्यान कांय ताजे लागीं काजार जावंक शकचें ना अशें म्हणूंक लागलो. पूण ताणें सांगलें जरी तरी केस कॉम्प्रोमायज करता जाल्यार हांव तांकां एक बंगलो, एक गाडी आनी 25 लाख दिता म्हणून. मागीर कितें जालें इन्स्पेक्टर? मागीर आनी कितें केस कॉम्प्रोमायज जाली. कॉम्प्रोमाइज जाली? इतलें मेवता म्हणून ती मग आसू आसू कामले आनी बरोय नाका अशें म्हणूंक लागली. आतां हे तुमचे केसीन अशें न्हय, हे तुमचे केसीन हे पापदा आदार बी जावन आसा एक ग्रेस टॉर्नाडो. तुवें भियेवपाची कांयच गरज ना. हांव फाल्यां ताका 10 वरांचेर हांगासर ताका आनी ताच्या बापायक हांगासर हाडटा. तुमचे उजीर हांव ताका धमकी दिता आनी तुजे तुये लागीं ताका काजार जावंक सांगता. कशी लागली तुका? पूण इन्स्पेक्टर अशें कितें कांय जायना जाल्यार? जायना जाल्यार हांव जावन आसा इन्स्पेक्टर तावारीस. म्हाका ते लायटीच्या खांब्याक चड करूंक जाता. रोकडोच लागलो म्हणटकच लासोन गोबूर जाता. ना इन्स्पेक्टर तशें आसना. सगल्योच वस्तू ज्यो ते वायराक लागतात तांकां लासोन गोबोर जायना. वाऱ्यार उडटली कांय अशी सुगडी आसात ती येतात आनी ते सोयऱ्यार एकाच पांयान बसतात आनी आपल्याक जाय तेन्ना उडोन वेतात. अशेंच कितें आमचे सगळें घडचें ना न्हू इन्स्पेक्टर? ना अरे तुमी हांव आसतना कित्याक पितात? सांगला न्हय तुमकां हांवें कोत्ता म्हणून एक वायरी. चौकेरिया. बरें चल बाय आमी घरा या आनी फाल्यां परतून येवची. पुलीस पुलीस म्हणटाय. पुलिसांनी नोकरी करपाची. आज मुगे बायलेगे बर्थडे इतलो आनी हांव काम करता. पूण तेर आसतना मातशें सायबा सांगून बेगीन येयलां भायर सरलां शॉपिंग केलां जाय तें हय. आज बायले हॅप्पी करपाची हॅप्पी बर्थडे न्ही. कितें वता उबरावपा जाय पुलिसांक. शियां कडकडेपा जाय पासां भिजपा जाय आनी कितें कोणाक येयलें बरें करता जाल्यार तुमी गाडयो खावपा जाय. मी पावलो आतां मुखार जाता तो. कितें ओडोत रे कितें ओडोता कितें ओडोत तूं सारको कितें हॅवी रे तुगे बॅग? कितें हॅवी? अरे चोय मुगे आज भायले गेली बर्थडे. बरें काय तर तेका लागून सगळे हिंगा गेलो. तूं आज कितें करता काय ताणू इतू वगोत हांव म्हाका चुकोल तें उतर बायलेगे बर्थडे म्हाका नांवां न्हू मारता. अरे तूं केदो जॉइन जाल रे ड्युटीक? म्हाका 7 वर्स जाली मरे. साहेब मोड बरें काल बरीच जॉइन जाल्ली हांव. मागीर साहेब मोड साहेब बुट्टू का? हां बहुत बरीच सर गुड मॉर्निंग सर गुड नाईट सर टेस्ट मुरपाले. बरें बुट्टू का? बहुत बरी जोड आहा मरे. वय रे बाबा गिफ्ट गेला ती थोडे कितें भाजपालो तसलो आहा. कोणाक घेतलो तो गिफ्ट? बायले हांव तूं कोणा असो तो बाबा पुलीस जॉइन जाला? हां अरे बर्थडे भायले जाल्यार बायले न्ही. लॉलीपॉप कोण ना खायचे लॉलीपॉप केल्यार तुंगा उरतालो. ना रे यार मुखार या. ओय चोय तूं आज फ्री आहा मरे जेवपा आमगेर यो. सद्या ड्युटी आहा हांव. अरे साहेब कोण तूं न्ही. मागीर
जेवपा आमी वचपाचें आनी चोय बायले वीस बी कोर बरें को ओके बरी वीस कर बायल हॅपी जावपा जाय कळ्ळें तुका सगळें आरोस आहा पुलाव आहा बीफ आहा गाये मांस आहा दुकरा मांस आहा पोक आहा कोंबी आहा या मरे चल यो यो बेगीन या बेगीन या आवय मुगे गोसोक काण फुटून गेलोलो अजून येयलो ना इकरोर जाली हुंय मेल मुद्यो जाण सायबा आयज मुगे हॅपी बर्थडे म्हणा गोगार आहा म्हाक तांदूळ हेचू लायले शीत करपाक आयज सावाड लाडू नाही जालो मुगे मुद्यो जाणा सतायता सांग हुंय माल काय या या बेगीन या बेगीन या बेगीन या हेलो हॅपी बर्थडे माय वायफी रागा मिस्टर अरे काय नाही ना गिफ्ट बाहेर काढ रे अरे ठीक आहे गिफ्ट दाखव जाओ पहिलं कोण आहे हॅपी बर्थडे माय वायफी गिफ्ट आणला अगं बाय तू गेली तू बर्थडे मू गिफ्ट आणला चोय आय काय तू सदां म्हणटा न्ही तुका 24 कॅरेट डायमंड नेकलेस जाय म्हणून सदां म्हणटा न्ही तू गेली ना कित्याक नाक जाल्यार उडय बाय कितें 24 कॅरेट डायमंड नेकलेस जाय म्हणटा न्ही तू सारकी 24 कॅरेट होय सारकी चाका हाडली चोय आवाज चयला प्लेन हाडले धड बंद कर आवाज अगं बाये आज तुगे बर्थडे म्हणून तू मुगे बायले विश केल्या हॅपी बर्थडे हॅपी बर्थडे टू यू ए आवाज विश कर ओय चल आवाज धड आवाज 24 कॅरेट डायमंड उगड नाका ए डायमंड सारखे आहे उगड नाका 10 जाव आवय पयली कोणा चयताले चयला बाय सॅड हांगलो तुजे हॅपी लागली चयते अरे बायले मुके हॅपी करपाकूच जाय तुवें केन्ना तुगे बायले हॅपी केल्या आवय आज मुगे कितू बायल हॅपी न्ही पुलीस धावलो वीट आयली म्हाका वीट आयली हांगासर काम करपाची अरे हांगासर काम करपाचें दीस रात हांगासर कांपलेन येता ते भायर लोक सगळो हडताल करता मोर्चा काडटा कितें सांगू तुमकां म्हाका हिंगा काम करपाची वीट आयली विकी यो जाणाय विकी सर हांवें विकीक सगळें सांगलां जाणाय विकी जशें हांवें तुका सांगलां न्हय तशेंच कर नेकार वच विकी नेकार वच जसो जुदास जेजूचेर गेल्लो तो पळय तसो नो मीन्स नो तू सांगता तशें सांग करतलो आतां एक काम करात आतां कितें कर जाणा तुमी वसात आनी हुंय सायडीन रावात आनी ती आयली म्हणटकच तुमी रोखडेच भितर या बरें इन्स्पेक्टर यो बाय यो इन्स्पेक्टर कित्याक आयल्या ते येवंक नात ते येवंक नात हांवें हांव इन्स्पेक्टर तवारी हांव सादो न्हय ते येयना जाल्यार हांव तांकां पुलीस चौकीर अरेस्ट वॉरंट हाडून हांगासर हाडटलो म्हाका तेंचो दुबाव लागता ते पयलीं आयले इन्स्पेक्टर तुवें आमकां आपयल्यात तूं जाणा म्हाका कितलीं कामां आसात पळय ती तोरूय आसतना तुज्या उतराक पाव दिवंक जाय म्हणून हांव हांगा आयलां जाल्यार सांग म्हाका जालां कितें सर तूं एकदम बिजी आसा म्हणून पूण तरूय आसतना तुका हांवें आमकां आपोवन हाडचो पडलो सर तूं जाणू सर तूं तुज्या पुताचेर एक भयंकर आरोप आसा सर भयंकर आरोप आनीक म्हज्या पुताचेर कसलो आरोप इन्स्पेक्टर तुज्या धवतिऱ्या पुतान म्हज्या दुयेचेर बळात्कार केला तुजे दुवेचेर बळात्कार आनी म्हज्या पुतान
बाबा विकी तो कितें सांगता ते सोत आसा. अरे हांवें तुजे देवचे बलात्कार केला आनी तुमकां खबर ना कोणाचो पुत्तो म्हाका स्टेटस ना रे. हे विके स्वका सुलोय तू पुलीस चौकीर आसा. हा अरे बोळ मार उलय नाका. विके ती अशीच बेश्टी सांगपाची ना. इन्स्पेक्टर हांव तुका खरेंच सांगता हांव निरोप इन्स्पेक्टर आय स्वेर आय एम इनोसेंट. इन्स्पेक्टर म्हाका दिसता हाचो कोणें तरी फायदो काडला म्हणून आनी हे बोगलाट म्हज्या पुताचेर घालून आमकां ब्लॅकमेल करून आमच्या पयशांक पयशे काडूंक सोदता. ना हे दोगोय फोट मारतात. अरे तू उलयता ते भाशेन बलात्कार तुजेरूच जाला दिसता. तू तर उगीच आसा. बाय तू कित्याक ओगी आसा बाय. तू सांग न्हय इन्स्पेक्टराक तुजे सगळे कितें घडलां ते सांग न्हय. उलय गो बाय उलय. बाय हांव कितें उलोवपाय. हांव जाणाच आसली हो बोर्डिंग इन्स्पेक्टर आमकां न्याय दिवचो ना म्हणून आमकां कसलोय आधार करचो ना म्हणून. बाय आयज 3 म्हयने जाले म्हजो भाव पुलीस चौकीर आसा. ताणें आमचे पासत कितें तरी केला. आयलेले दिसा तुये पुलीस चौकीर येतात आनी ते तुका परत धाडटात सांगून कोतात म्हणून चौकशी. पळय तुम्ही सांगतात बलात्कार केला म्हणून ते सांगतात बलात्कार करूंक ना म्हणून. तर आता तुम्ही सांगत नाका अरे हांवें कोणाचें म्हूण आयकोपाची. सायबा कसली भोगलांट आमचे. इन्स्पेक्टर सर म्हज्यान वचूंक जाता. हांव जाणा सर तूं एकदम बिजी मनीस म्हणून. सर तूं आनी हांगा रावन कितें करतलो. तूं वच सर वच. पूण सर मातशें गरज तेन्ना तुका आपयता तेन्ना मातशें यो सर. येवपाची कसलीच गरज ना. तुका जाय तेन्ना तूं म्हाका आपय. हांव तुजे ताण्यार येतलो. जाता जाय जाल्यार तूं म्हज्या पुताकूय दवर फुडली चवकशी करूं. इन्स्पेक्टर हांव हांगाच बसून राव. तूं राव म्हणटा जाल्यार रावता. विकी तूं आनी हांगा रावन कितें करतलो. तूं वच विकी. कोण विकी गरज तेन्ना तुका पुलीस चौकीर आपयतलो तेन्ना तुवें येवंक जाय. इन्स्पेक्टर ताणी तुका सांगले आनी तुवें आयकले. 2 दीस जाले इन्स्पेक्टर आमी तुजे पोलीस स्टेशन मारयता रिपोर्ट बरय म्हणून. तुवें तांचो रिपोर्ट तरी बरोवंक नाका आसलो. अरे तुम्ही म्हाका वागडी कित्याक सोंसमतात. सांगला न्ही तुमकां कोत्ता म्हणून इन्क्वायरी. इन्स्पेक्टर तू तुजी इन्क्वायरी चालूच दवर. जाणा इन्स्पेक्टर एका गांवांत तू एक मनीस आसलो. तो सकाळी मिसा आपलो भायर सोडले. वाटेर वेतना तो निसरून खाला पडलो. ताचे कपडे म्हेळे जाले. तो घरा आयलो कपडे बदलले आनी परतो मिसाक वचून वाटेक लागलो. तेच वाटेन वेतना तो निसरून खाला परतो पडलो. कपडे म्हेळे जाले. घरा आयलो कपडे बदलले आनी परतो मिसाक वचून वेता आसतना तो निसरच्या आदींच एका वारसुऱ्याच्या हाताक दवरलो आनी ताका एकोरची सोयशी पळयलो. ते वारसुऱ्यान ताका मिसाक भितर आपलो. ताणें सांगला खंय आपण येवंक शकना कित्याक आपण जोक सांग म्हणून. जाल्यार सांग म्हाका त्या देंवचारान त्या मनशाक इगोजीच्या दारान कित्याक पावयलो. इन्स्पेक्टर हेच ते अजाप. जेन्ना तो मनीस पयले फावटी खाला पडलेलो तेन्ना देवान ताची पातकां बक्षली. दुसरे फावटी तो खाला पडलेलो तेन्ना ताची घरच्यांची पातकां बक्षली. आनी तिसरे फावटी तो खाला पडलेलो जाल्यार देवचार भियेलो. देव ताच्या आखी गांवची पातकां बक्षतलो म्हणून देखून देवचारान ताका इगोजीच्या दारा सरची पळयलो. तो देवचार तूं जावन आसा. तूं म्हाका देवचाराक सर कोत्ता. होय तूं देवचार एक नंबर देवचार. तुका देवचाराकूच चड करपाचो. कारण तांकां आयज तुवें आमच्या संकाराक आपोवन हाडले. फक्त आमच्या दोळ्यांक पाणां बांदूंक. तांकां तुवें हांगासर आपोवन हाडले आमकां फोडोवपाची कामां करूंक. जाणात इन्स्पेक्टर आमी ही केस फुडें वचत जाल्यार
तांचे कुडच्यान ते पयशे घेवन खावपाचे काम तुझे फीस कटो जाले म्हणून. म्हाका काय जाता हांव वेता आनी तुमी म्हाका कित्याक म्हणून वांगडी सोंसमतात सांगला न्हय तुमकां हांव करता म्हणून इन्क्वायरी. आज कोण ना आज साहेब बी ना आज चान्स आसा सारको शेव मारपाचो आज कोण येईल जाल्यार साहेब हांव सांगतलो कोण येता काय बरो जीत केल्या बरो आडी रावपाय आयचो हवालदार एकटोच हा दिसता हीच बरी संदी हाच्या तोंडातले कितें तरी सोद भायर काडटा हांव हाका बेश्टी साय म्हणटली साय साय कसो आहा कितें जालें कोण वचय साय हांव तुका कितें सांगपाक आयलेली सांग म्हाका वेळ ना बेगीनच सांग वेळ ना साय म्हाका वेळ आसना म्हाका मिटींग आसता म्हाका मिनिस्टराच्या कळोनी मिटींग आसता मातशी बेगीन तशी जाल्यार साय हांव आनी तुका सांगून हांव वयता ना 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 सांग साय हांव तुका न्हू सदांच त्या रस्त्यार पळयता लोकांक तालाव दिता आसतना कालो दिता आसतना तूं म्हाका एकदम बरो दिसता सारको हँडसम हांव ओय साय I like it. साय म्हाका तुका आनी कितें विचारूंक जाय आसलें विचार म्हूण सांगलो बेगीन म्हाका वेळ ना साय हांगासर एक काल चेडूं आयलेलें आपल्याचेर बलात्कार जाला म्हूण कंप्लेन करूं आमच्या पुलीस स्टेशनार 2-3 म्हयने जाले एकूण पासून कंप्लेन ना साय मातशें उगडास करून पळय कालूच आयलेलें तें ना म्हणून सांगलो न्ही हांवें साय आनीक मातशें उगडास कर सारकें साहेब साहेब म्हणटा आयलेले आयलेलें न्हू होय कितें सांगताले कितें करपा म्हाका चड मुगो येयलोले मागीर आनी मिनिस्टर येयलोलो मिनिस्टरूय आयलोलो होय मागीर कितें आनी मिनिस्टरान आमगेले व्हडले साहेबाक पयशे दिले चोय तुमी कोणा सांगूशी आयशी ना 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 कोणाक सांगची ना एक सांग म्हाका आनी आतां व्हडलो साहेब खंय गेला तो घरा येऊ गेला पळोवपाक गेला तू तगलो ऑनलायन कितें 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 जालें पुलीस घरा पडोवंक येतात पुलीस घरा हाडपाक येतात सायबा कोण जाणा ही रेड्याची बेड्याची सगळी कित्याक घालतात काय म्हणून आवय आतां तूं कितें जालें कोण जाण कितें हांव तेजेरी आमगेलें सगळें चलता तेजेरी चलत आमगेलें सगळें आमी कोणाय हुंय घेर घाता जाल्यार आमी सेटींग करताय सेटिंग हा? कसलें सेटिंग कितें देव जाणा तें आगो सेटींग म्हणल्यार हांव तर थारायताय हफ्तो ओय चल आमगे जर हाफ्ता आमकां पावना न्ही जाल्यार आमी हुंय घेर गायलेल्या थिंग वयताय आनी सगळे अरेस्ट करताय रेडी अरेस्ट करनाय आनी आमगेले जर हाफ्ता पावलो जाल्यार तुमी कितलो फोन कराय घेर थिंग जात जाल्यार आमी कशें गेले
मागीर हाचेर तुमकां कितें मेळटा तर किती मेळटा आगो मडको घेरा हेजेरी आमगे चलत मुगो आमगे हेजेरी सुद्दां आतां सगळो दिसपडो कितें फकत दिसपटो अरे तुमकां हे रेडियाची जोगड्याचेर 5 ते 10 हजार सुट्टात मडको गडगडो हाचे तुम्ही कितले जोडून काडटात आणि रस्त्यार अशेच लेंबडे कशे उबे रावल्यार तुमकां पयशेच पयशे आणि हातून तुमचो फकत दिसपटो अरे सांगो तुका लॉ दिसना तुम्ही कितें बिगेन पडला रे गव्हर्नमेंट तुमकां पगार दिना आणि साहेब पण मार्क्स सोडून घालतो ए तू भायर हो साहेब आता तू भायर एक ऑर्डर आका सारखे सांग त्या चेडवाच्या तुवें कितले पयशे घेतल्यात सारकें सांग पयशे गेले केन्ना सांगता तुका म्हाका असले हांगासर कोणतो घेवचें ना ना देवडो मरे जाल्यार ती उस्तर हांगासर कित्याक आयलेली हांव सर हांव बट तुजी लाग कित्याक उलयला ते मुगो कळलं काय उलयला येईल ते घेतले आता हो सांग भितर रिया हांगासर म्हणून येस सर रियो ऐक रे काल मिनिस्टरान म्हाका आपोवन व्हेलो तो सांगता तुका सांग म्हणून रियो तो तुका 50 लाख दिवंक तयार आसा ते भायर एक बंगलो आणि तशीच तुका एक गाडी बरोस एक तुका तू ह्या लोकांचे कितें घेवन बसलाय हो लोक स्टार्टिंग सुरवातेकूच लढाई करून हडताल करून आवाज काडटलो उपरांत होच लोक सगळो शांत बसतलो तू ह्या लोकांचे कितें घेवन बसलाय म्हाका 50 लाख दिता म्हळ्यार आनी तुका कितले दिता म्हळ्यार त्या लोकांनी म्हजेर विश्वास केला तांकां हांव विश्वासघात करूं तुमी लॉन्च केलात पूण म्हाका लॉन्च नाका हांव लोकांच्या हक्का खातीर झुजता रियो जो कोण लोकां हक्का खातीर झुजता लोकां पासत तो तुजर झुजोंकूच झुजता आनी तूं ह्या लोकां पासत झुजता जाल्यार तूं तुज्या जिवितान झुजोंकूच झुजतलो कोर्टांतसान जेलींत आनी जेलींतसान कोर्टांत असोच तुजो फुडार तूं वगडायतलो आमची मागणी पुरी जायत सर हडताल असोच चालूच उरतलो परिणाम वायट जातलो तूं म्हाका धमकी दिताय धमकीच म्हूण समज तूं म्हाका धमकी दिवचे बदले सरकाराक वचून सांग आमची मागणी पुरी करूं फॅक्टरी गांवांची सांगे गांवांची फॅक्टरी येवची आसा ती रद्द करूं पूण तूं तांकां सांगचो ना कित्याक तुज्या बोळसांत पयशे पडटात पयशे रियो तू इतलो सुबेज उलोवंक लागलो रियो तू जाणा कोणा लागीं उलयता तो तुका आतां हांव दाखयता आवाज खंयसर हांव कितें पळयता दार बंद कर हाका आजी काडटा हांव सांग दार बंद कर दाखयता हांव कितें तें उलटे साबाब तुका दाखयता तूं दार बंद करशी जाल्यार वय हांव अकस्मात पुलीस स्टेशनार आयला परवानगी कांय घेवप ना आनी उलयताले तूं कितें समजता गो पुलीस चौकी म्हणून हॉटेल म्हणून जाय तेन्ना येवंक जाता आनी जाय तेन्ना वचोंक जाता इन्स्पेक्टर हे पुलीस चौकेर हांव परवानगी घेनासतना आयला ही म्हजी चूक जाय पूण म्हाका एक सांग तूं काय कोणे परवानगी दिल्या बंद कोणी भितर आसलेल्यान मारूंक तूं म्हाका विचारूंक कोण गो IGP हांव जावन आसा रिया ॲडव्होकेट रिया रियोचे गर्लफ्रेंड रिया तुवें हांगासर येवंक फावो नासलें रियो तुका बंद कोणीत भितर घातला आनी हांव ओगीच रावन आनी एक सांग इन्स्पेक्टर तुवें खंयच्या आरोपाखाल रियोक भितर उडयला पळय तो तूं म्हाका विचारताय हाचो जबाब तुका जाय जाल्यार कान उक्ते करून आयक जाणाय हो तुजो फ्रेंड रियो जी सरकारी व्हडलो कारखानो येवपाचो आसा सांगे गांवांत थंयसर आमी सगळीं झाडां बिडां मारून निवड केलेली आनी थंयसर आमचो सर्वे डिपार्टमेंट सरकारी अधिकारी थंयसर आयलेले नीस मारूंक सर्वे करूंक पूण हो रियो लोकांक एकठांय करता आनी थंयसर हडताल करूंक लागलो इतलेंच न्हय लोकांक एकठांय करून बायलांक आनी दादल्यांक रस्त्यार बसोवंक लागलो बंद करूंक लागलो
मोर्चा काढूक लागलो हे सगळे तो करूक लागलो अरे बस ट्रान्सपोर्ट कांयच ना सगळे बंद झाले जाणा तू जाणा ही परिस्थिती सगळी आता भायर पावलेली हाकाच लागून ताका हांवें खंय बी केला परिस्थिती आता भायर पावची नासली पूण तुम्ही ती आता भायर पावल्या निश्चित मारप प्रत्येक नागरिकाचो हक जावन आसा टाइम कवर झालो इन्स्पेक्टर कोण तू आणि कित्याक आयलाय इन्स्पेक्टर आयज म्हाका जाणा जावंक जाय म्हज्या पुताची केस खंय पावल्या पळय ती तुझ्या पुताची केस जाणा सांग तुझ्या पुताक तशेंच हेरांकूच आमी जे तुवें हरताळ कोताले तांकां सगळ्यांक आमी जेलींत घातल्यात आनी ताका सगळ्यांक आमी कोर्टान उबे करतले कोर्टान उबे करतले तुमच्या बोल्सांनी पयशे पडल्यात देखून आमच्या आख्ख्या गांवच्या लोकांक व्हरोन व्हरोन तुम्ही कोर्टान घातले
तुका हांवें तें डिरियांचें सेटिंग करूंक लायलें तें कितें जालां ते ऐक नाही सर त्या कशें ऐक नाही तें आयकना ना ते 10,000 जाल्यार दित म्हणटे 10,000 आनी हें सांग म्हाका हो बाबू शिरे काश्मीर वटेपणांतलो सोंगशांतलो अरे तो म्हाका सांगतालो मरे तूं 5,000 दिल्यार आपण घेर घालूंक दिता म्हणून आनी म्हणटा आपण व्हरोन सायबाक दिता म्हणून काश्मीरान कितें सांगिल्लें रोखडें ना ना म्हाका साल्वार कर विकी तुजो कितें भेस जाला म्हाका सांगेच्या लोकांनी मारलो माल म्हणजे तू सगळं फिरून गायलो भिवपाची गरज ना इन्स्पेक्टर दावारीस आसतना तू सांग म्हाका एकल्याक थंय वळखता जाल्यार हांव तांकां एका एकल्याक धरून हांगासर हाडून हांव तांची चामडी काडटा ना इन्स्पेक्टर इन्स्पेक्टर कोणाची चामडी काडटाय आता थोड्याच वेळान तुका विकीचो अरेस्ट वॉरंट येतलो विकीचो अरेस्ट वॉरंट होय आणि इतलेच न्हय सांगेच्या लोकांक सांगा तुम्ही कोयदी केल्यात तांकां सुटका दिवंक ही जावन आसा ऑर्डर हवालदार जे आमी सगळ्याक थंयच्यो चळवळ करताले ताका भितर घातलेले ही पळय एडवोकेट हें घेवन आयला ऑर्डर घेवन आयला तांकां सगळ्यांक मातशें सोडून सोडता रिओ तुका एक खोशीची खबर सेलकरान फॅक्टरी बांदपाची रोद केली होय आणि इतलेच न्हय ज्या लोकांक भितर दवरल्या तांकां सुटका दिवंक सांगला आनी सगल्यो केशी फाटी घेतल्यात बरें जालें रिया तुमकां आनी आमकां सांगात दिलेल्यांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा सुरवातेक आमी गांवच्या लोकांनी चळवळ सुरू केली एक ल्हानशी उज्याची किट्टी कशी पेटयली उपरांत 17 गांवचो लोक एकठांय जालो आनी शेवटी आख्खें गोंय एक म्हणणी आसा न्ही युनायटेड वी स्टँड डिवायडेड वी फॉल हें आमी सिद्ध केलें आनी हाकाच लागून हें जावंक पावलें आमच्या एकवटाचें जोईत घेतल्या म्हणून लुईस अझावेदो ताची संगाती सुरू करतात आमची तिसरी आनी निमणी पाठ जाचें नांव जावन आसा एका पोरोस एक कोण तू तेगे कोण तू मेस्त्री रुजारी वळय तू तुजें नांव कितें गो बाये आनाबेल बाय तूं घरे घरे पीत मुगो बरें दिसत मुगो बाये बाय तूं घरा कडेन आसत जाल्यार आमगे मातशें जेवण कितें म्हाका रांदून यो गो बाय घरा कडेन हांव घरा कांय कोण आयडिया आनी कोतोले बाय एक सांग मेस्त्री रुजार खंय गेलो गो बाई ओय पाय गो बाय 2 दीस जाले भायर पडलो कितें पाय भायर पडलो बाय काय बरो मनीस गो तुगे पाय एकदम बरो म्हाका कितू बरो करता गो हांव तेक कितू बरो करता गो बाय खरें तेक बरो करता हांव भायर पडलो किती आपल्याला पाय भायर पड म्हणणे बाय हात पाय सिंपथीज बाय तुका हात पाय सिंपथीज अरे अंकल होय कोणते भाषेत पाय मेल दिसत मरे हात पाय सिंपथी मुठाई भायर पडल्या हात पाय सिंपथी मुठाई अरे किती जाले ओय गे माय हात पाय सिंपथी मुठाई भायर पडल्या मेलो ना ना रे अंकल अरे किती जाले अरे तो मेलो ना आज पायके इदात जालने रे आणि पाय सांगलोले इंगा तिंगा तिंगा भोवनाक म्हूण पाय म्हूण आयकोता पाय कित गाडा तू कित भायर गेलो मुस्ता तीन गाडो ना वाल कित आसलोले मुस्ता आली घुसपलो आनी भायर पडलो आली घुसपण भायर पडलो आणि मार कित लागल बाय तेका निगा निगा माशे लागला काय मार लागला बाय आता
पण बरी दुख झालं असतं त्याका वळबा झाली पाप मारी गो बाय बरें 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 आमकां बाय माय हुई गेली गो आय म्हूण बरें बायच्या मोगान चड येला मायच्या मोगान येला बाय माय हुई गेल्या आपय गो बाय. My campus comedy said to meet you. My, where are you? Anywhere. Chichaldo, Chichaldo. बाय बाय ही कोण माझी भयणी ना रे अंकल ती मुगेली धाकली भयण तुला रिझल्ट बॅलन्स किती आयला धाकली भयणी होय तेज नाव क्रिस्ताबेल क्रिस्ता बेलो होय आणि तुझे नाव अनाबेल बाईचे नाव इजाबेल सगळी बेला मुगो बाई तुमगेली अगं बेल म्हणल्यार घंट तुमगे शेपाय कोण पेड आल्लो कितें घांट मारतालो तेका लागून बेल बेल सगळी बेलां गोवले आवय बाकार आयज आमगेरी बाकार केस आहा आज गो बाय अगं तुझी खबर ना मेला ओय गो बरे बाकार असको आता येलो आई सांगितलं नाही का जारी होबरेलो जारी होबरेलो ती चलो होता दो दे तू तुम्ही माहिती रेस्पेक्ट ना गो अच्छी बाकारीला बायक्राक बोस चाव बाव काय दियो अपना आमकुल खबर हागे माय तो बाकार चले भितर से बाकरा चा कुनाडे पैसो असको बाय असं साखर गई ना का हा बाकार रागा जाय ना का ना. की मुगे चोळ अजून भरगी मोदीचे आहे बाकार अगं बाय तुमगे दादोसान आई केन्ना चावदी मागिल्या चावदी ना जाल्यार पुरो अगं तू मेळो मुगे सगळे जेवण मुगो बाय बाकार सांगलो ना तू किती आयलो अगं हांव तुका मेळो येयलो तेका सांगिल्लें हांव रुजारी म्हूण सांगलें एक सांग म्हाका की तुगे दोगांय चेडो सारकी गोरे गोरे पीठ मुगो बाय बाकार आणि तेंक दोर आणि मुगे दुये दोर सारकी तिका एकूय भाशेन दिसताय मुगो कोण लोक पासून म्हणटा मुगो तिका भयणी म्हणून बाकार तेच हांव म्हणटा हे वाश 5 साल गा म्हणून वाश 5 साल गा म्हणटा सांगता बाकार आमगे दुआन तुगे दुसा दुपून रोल ओय गो बाय हे वाश 5 साल गा म्हणटा सोय बाकार ते कित सारा सण ओय मुगे गोरुसात तुगे बायले मूस शिकोवपा येता न्ही ओय गो बाय ताल तो कितें गोडपण जाल ना ओय ता बरे इजाबेल असो भाटा फाट चलवता भाटा वचून येता बेदोन कास्ता गेलो नी बड्डे के बेस्ट केले होय आज आमर जी हमरा बोल का सेल मरे की झाले पाय हुई गेल रे तोंड बी जाल ना मरे भितरी ची तू जे सो उतरलो रे शी बी तोड पोटा येसानी तोंड जाल म्हणला पायलो पाय गे पाय येईल आणि काय मारेल नी पाय ओय काय मारेल तुम्ही पोटा मरे सारखी भूक लागोल्या जेवण रांधून झाला फकत कोड शिजवता नुस्तेकार आज लेट येईल पाय तुका कितू पाट सांगिला जेवण म्हणते एका सुमार रेडी असोकूच आहे आसपा
चोया हेका हे दोगोय मुगे पुदेशे भोवताय मग ऍक्टिंग कोताय देवाचे मुई कामा सांगितलाय दिसनाय वयतले रे बाय कामा वयतले रे बाय आम कित्या काम करपा जाय कित्या काम करपा जाय चोय रे तूं आमगे पाय कितू ड्रेस तो चोय मरे गोड्या सोडपड बडबड लांबताय मरे पाय सारके आम कित्या काम करपा जाय जायत भांगर आहलो मोकडे पण देशपेजा काय जायना तुम काय काम कोन्नाय मुई कोण इकून खावा जाणा एकी सर पडवल तुगे मामी मोगाची आसूं पाय आम कोतले काम कोतले पाय टाइम अरे बाप तुम केदो काम कोतले तुम आडोन वड काजो तू मरे पहिला तेका आबूस करता काजरा जाण मग सांगा तिंगा तेणाचे काजार जायन तू शेपाय पासून गेलो पय ते बरें चय आतां तुवें आमकां काजरा उगडास केले म्हणटरी आमी जेवपा आयिल्ले हरे पूण आमी मातशें भायर सरता रोकड्यात देव जाणा हूं येडो बोलताय हूं शाळ्या भुरग्यांक कितें जाता देव जाणा ऑमलेट केलं मग आता जो आवाज घेऊ तुझो अगो कितू बार सांगिना मुगे नाव ओतो जो आनी मुगे नाव आतो आनी जो म्हणून अरे तेच रे किती तेच ते आतोन जुना तो झाडे चालू कितू अरे ये काय no yeah the sun is falling on my eyes no that's right चोय जिंगल बेल Tu t'es tu pata nille. Allez, mouche nam tinzo bel nule. Mouche nam tustu bel. किती गो Allez, tustu bel. किती म्हणू सोयतांडू ते क्रिसमस बेल म्हणू सोयते Allez, nale. Mouche nam tustu bel. तेकीच सांगो सोलिता आपल्या नाव ना म्हूण जिंगल बेलोयनी ना म्हूण क्रिसमस बेलोयनी आपल्या नाव क्रिस्त बेल तुमगे नाव म्हळ्यार आमकां सारकी कॉम्प्लिकेट Titate. माय इजाबेल ओय ते आनाबेल ओय तू क्रिस्ताबेल माय केसोबेल Oi. याची तू गो रे Mag ditota. Pai mele amge gade honno. Popong peng, popong peng. Popong peng, popong peng. किती म्हणू सोयतांडू ती बेला सावंड जात तसो बेला बसी होनो सावंड जाता आवाज सगळा आवाज फॅमिली सावंडाची आखीच होय बरे आहे किती झालं तू मी तू हॅपी जँक होयताली ते तुमका सांगताली मग सांग मरे किती तुमका सांगताली She can't tell. अरे सांग रे
आमगे पाय काजार ए हांव तादला दुदी हांव तादला दुदी दुधी हांव काचा दुदीले तुझे माहित गो अगं पाड पडले तू काजरा देडीला जाल्यार तेगो कोण काजर जातलो तू काजरा देडीला जाल्यार तेगो कोण काजर जातलो काय म्हणटा अगो त्या दोघां आमकोडे सेटिंग माताय कोणा आपल्यागे नाक चालवलो पावस नाका एंड्या बांधून तू बाय माय दादी दापाना काय देव आधी उलय ना गो ए अगं पहिले काजार जाय मुटरी कोणू जाल्या मागी तुगे माय बाय दादी नानी फादी अरे ना त्या मागी जातले ना रे हा? ते किती कोणा सोडी जातो तुगे बाय माय राजी दापाना काय काय होईल तू मला सांगता तू उलय नका वाक म्हण सांग हांव उलयता तुजी तर ए सांगील तेही सारखे बाय माय राजी दापाना काय पण एवढा गुडाडिया अगं आयची आयडिया बी कांयच ना सगळे वयती जियो या गो ए चोय ए मुगो सगळे लोक घेन बसपा आता एनी टाइम ना तुगे ते राजी आणि दादी म्हणटा नाका या पडोन या नाव पेडे करपा येयला बाय कित करूया अरे तू सांगील ना एवढा गुडाडिया म्हणून तुगो आयडिया हा ओय आहा या दोघे हा कित करी किती सांग कित कोराय जाण तू मरे फाल दोगाय आमके किती ओय बेस्ट अरे बेस्ट वचपा आतां तादलो हवयता तू तादला उलोपा कोणी अगो आम तो तादला उलोप काजरा उलोपा गेली न्ही पाय माय आम फोणपून सारकी भितर पिरून सारकी बसोली आमकां शुबाय मान तोता जाय तू कितको होंता तू तरी नाक जाल्यार कित उलयता घास गो ती जायफळान घास गो मातशें ना जाय पड नाका एक कुपा हातोर घ्या मुसा तेका आणि जुगेच्या झारा सारखं घास मुसा अरे माझे वगे राव रे काजरा उलयताय तू जीप कित्याक घासपा उलयताय रे म्हणजे उलय दिता कित गो अरे आस्ते तेही सोडो बरो मुगे आपूर बाये बोंटी मातशें उलय नाकाय आतां मायको ताई अगो सांग गो मातशें देवा तिरी तू मामगे तिंगे आई ते आमकां हे शिकयली पळय पेपे बोटालो बाबी शिकयना पुजीक बुजीकू अरे पुजीक म्युझिक ते म्युझिक शिकयली रे पाय आमकां ते शिको आमगे तिंगे आई मूज शिकयता पाय मेस्त्री ओय ते शिकोया म्हणटा आमकां येता अरे पाय दादा तो हातात तोता ते अगो पाय दादा तो हातात तोता ते अगो किती अगो त्या मोठा पाय गादेको हादल्या मागीर कित करपा काय म्हणटे अरे ना रे गादी सौरपा पिपा हे ना आय घरा कोण ना आमल्या कित करपाचें ओय तेही सारखे ना गशकू काय जापाना पाय समज घरात हानी रोकडे तुमका टिटिंग मातले कितें तुमका रोकडे टिटिंग मातले अगं वयत थिंग मातशी बेल बंद कराय वाजोवपाची आवय अरे ना ए मकोळे त्या मरे तालेवन कोतो म्हणटा तेंका टेलिफोन फोन मारताले ना ओय फोन माता रे तुका ते तो मॉब नोट बाय मुडा हे दिसले ते फोन माता अरे ओके चल मरे कितू मुगे आमी किते हाजरा बी बँड बी करपा गरज ना तेंगले बँड करूया आमी अरे ना आमी घोडी आता आनी भेणा नांव कितें दिया जाणा वन मॅन विथ 3 बेल्स सारखे पावले मरे हिंगा चांगला वर्षा का कॅश म्हण मरे हां ओके मुगल माणसं मेस्तीन अरे कोणचा पण असो सारखे पावले आमी काय हे मुस्का फॅमिली म्युझिकल माणसं म्हाका मेस्तीन मेस्तीन काय रे कोण रे किती आरेकते रे मेस्तीन को दिदो पासून सुसेग ना रे आणि तू माका मेस्तीन म्हणटाय हांव की तुमगे रांदू आहा रे रॉंग येले की आंटी मोड चल आंटी किसा आंटी कोण आंटी म्हणटाय बाप तुम्ही अरे अजून मुगे चेडवा काजा पासून केल नाही ओय पण ओय मॅडम म्हणल्या जाताली एजी केस स्पीकलाय ते जवळ काय बाबा एक केस पिकलाय ते जांटी दादी लागोनो ते नोंदरेन पिकली आहे कित मोठे नेसो नोईत मरे बाबा ओ सगळे लोक मग चोईत रावता आणि तेच नोंदरेचे मी केस पिकली आहे मॅडम आज या बरें चले मॅडम मुटरी ओय ये मेस्त्री
गोरू ओय मिस्टर जायतरी गेले किती झाले तू तेगे बायलू ओय हाते गे एको आपण बायची बाय वय मुठा होईना अगं इतो होता नसते मुठा आणि हात होई मुठा इतो अगं तुझ्या थांबसान माय हात लावून दे हे होता माव बाबा इतो किता बोल मारू जा मागे रागो तुझे हाव मेस्ते मोठा भर पाहिजे तू किती आम्ही काय मुठा बाबा तू खबर हा मा घाटा हा हम तू इसको बोल मत हा इंगा टाका आणि मागे किडनी किडनी हा मुट्टा हा मान्य किडनी बाहेर पडला की किती पाहिजे आले किती आले आम्ही किती आले अरे ते ए हा कळे सांगपानी गरज ना सांगपानी गरज ना जाणा आम्ही तुम दोगाय तुमगे भुरग्या बूस शिकव पाहिजे गड गुड्या गेल्या की तुझे सारखे आता तांबडे गाणं सुबेज नाही त्या सारखंच ना मग तुझ्या मुडप किती आमगे मग किती आले सांगाय बरे आम्ही इल्ले किती आले हा कळे सांगपानी गरज ना कळत काय तुमगे काजरा वाजो पापो पहिले मरे मेस्त्री को ताकि कोण ना मरे आम्ही मुलगी शिकवायला आगे मुझा मोर तू मात मोर शिकवायले आतेले बाबा हे इदारीचे मोर शिकव मुयाला तुम्ही आम सुलो शिकताय सुलो शिकता आ तुम काजरा झालाय मरे ओ इजाबेल शिक सगळी म्हणतात इजाबेल कजरा झाली ओ इजाबेल कोण आयलाय गो कोण आयलाय एचोय डॉग जायला शिगनाला बोल आत मोर शिकवायले होई किती मुळा मूस शिकवायलाय तो मशीन कर संगे सोपता यार करी हा अरे गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग एक सांगत बघा तुम्ही मूस शिकवायला मूस शिकवायला. ओय तुमका दिसना तुमची ईद जाऊन गेली अशी म्हणून तुम्ही झाल्यात काजाराचे मरे आणि ये इदादीचे तुमच्या मूस शिकवून जाता मेस्ते सगळं तसे म्हणताय कजरा झालाय म्हणताय आमका उमेद असा उमेद तशें जाल्यार बरें आसा एक सांग म्हाका तू कसलो इन्स्ट्रुमेंट शिकतो हांव त्राणपेट शिकवता ट्राम्पेटू शी सारखे मेस्ते तोंड आमगे केली मरी हांव शिकतालो पयलो केजी 1 केजी 2 मोठे सोडू पडले म्हाका मोठे सोडू पडले मागीर फस्टा पडले न्ही तू शिकतालो हय फस्टाला सुमाराचें झाड तशें जाल्यार बरें आसा म्हजेर तुका मूस करून जाता तूं असो हे पळोवया म्हाका एडमिशन आवय मेस्ती मात मरे म्युजिकात चड शॉक ना हांव मरे हुकले लागो येला कितें कोंकणीक लागून कोंकणी मेस्त्री ना हांव सांगता आवय पाडो पडले मेस्त्री हांव सांगता तेगे ओकला तेजी अकल आसा तेगे ओकला मागीर तेगे ओकलेन सांगितला मूज शिकल जाल्यार ताका काजार जाता मूस शिकलो जाल्यार काजार जाता एकदम बरें चेडूवाक लागून गोंयांत आमकां आनीक एक मुस्ग मेवतलो बरें आसा तुमकां दोगांयकूय हांव मुस्ग शिकयतां कळ्ळें मरे एक मात म्हजो एक कायदो आसा कायदो आसा म्हजो अरे कायदो म्हणजे सुमानाक हांव तुमकां एकूच क्लास घेतलो म्हणजे एकूच दीस शिकयतो बरें आसपाना मेस्त्री एक दिसा जावपा ना रे आमगे सुमना 20 पाट कर मरे कितें रे सुमाराक 20 दीस आसता आम डबल शिफ्ट पासून करपाय आवय नाईट बायट तर नाईट बी तर येता तुमचे तशें चलचें ना अरे आमचे शिकोवपाची एक स्टायल आसता सुमाराक एक पाटी तुका लेसन दिता गारा लागीं तुवें सगळें शिकोवन मुठे एकू पाटी ये पडटले बरें चल एक पाटी एकूच पाटी येवपाचें समजलो मरे एकूच पाटी येवपाचें मिस्त्री एक सांग रे तू केसको बँड आसत पळयलो आय सायबा कितें सांगू तुका म्हजें कपल पयर आमच्या फुरसाचें फेस्त आसलेलें गांवची म्हणूंक लागली मिस्त्री तूं आमच्या फेस्ताचे वाजायनी वाजोवन येव रे म्हूण हांव गेलो वाजोवन फेस्त काबार जातकूच तेणी सिवरेज दिली हांवें मरे ती घेतली आनी बरी लागता मुसू बेसून घेतली घरा लागीं पावता म्हणल्यार सायकल घेवन आंगणातूच सकल पडलो आनी मरे म्हज्या भेणाक मरे सारके सायकली येपाचे तुके येयले न्ही सायकलीक भेण येयला जाल्यार पळोवंक ना पूण म्हाका येयले मेस्त्री आता आमी हाय तुवें कांय बिबा करच ना तुगे बँड आमचे पावले आमी तुगे बँड काडटाय कितें तुगे बँड आमी बँड काडटा तुम्ही म्हजे बँड काडटा तुमकोडे म्हजे बँड काडूंक जाता मागीर काडात म्हळ्यार बेगीन हांव मनशांक सोदतालो ते इतेल नाशे पासून गेलो ते इतेली नाशे पासून जावं काल पासून बँड काडले काडल्या पप्पायचे बँड सांग सांग बरें बरें तुम्ही कसले काडले मातशें बेगीन काडा सगळें जायना बरें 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 मेस्त्री हाटल्या हांव कोंतर लायतलो कितें म्हणला कोंत्र लायता मेस्त्री हिंगा कोंतर लायक पडटा हे चड येशी येना जावपा बरें बरें समजलो
सारखं जा, मित्र ओके? रतन, रेडी हा रेडी अल्पाशिरी पण बरे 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 हा, दिसा. तुम्ही किती रे बाबा माका सारको डॅमेज करून सोदतात ना, ती कोण ऐकायचं बी तो. मारून हा तुमच्याकडे दुसरे कसलो उपाय ना ते मातशे सारखे करून हा? बरे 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 तुका डिजिटल डिजिटल पेंटिंग काढायची. डिजिटल पेंटिंग जाऊन साहेब सारखे काढा घ्या घ्या आगो बाया पळय दोग जाण कोण मूल शिकोंक गेले कोणले बेंड काडटा म्हणून म्हाका येवटीन सारके येवटीन बेंड गेलो मगो ताणी कोण रे? ही म्हजी दोगूय दुव गोरी आहे मरे, गोरी आहे. किते तू मुझे दुवाच्या तोंडाक कित्याक पळोवंक पावलो रे तू मुजग शिकोंक येता तेन्ना मुजगाचेरच तुजें दान मोर आसूंक जाय सजमलो आता तुमी हें केलां तें मातशें मेस्त्री कितें करूया? मेस्त्री काय भिपा करा ना ते थोडं आहे नी ओके सपोर्टाचे काढ्या म्हणजे बेंड काडटा हय, येस रे, मातशें येस, मातशें येस, कितें येस, तरी येस, उपाय येस, करा येस, गांव. येस, झाले सुमाराचें दिसता म्हाका पळयता बाया मातशा जालें म्हणून. झाले दिसता म्हाका बाय झाले दिसता म्हाका हुशार भुरगे तो बाबा कळलो ते उलोवपाक लागले म्हणजे म्हाकाय तशीच उतरां येता मातशें वच रे भितर. हे आमचे दोगोय नवे स्टुडंट तांची नांवां घेया तांकां फी किती सांगा आनी टायमींग सांगा हांव मागीर केला तो इलो सोप घेवन मातशें हांव पासवानी तुज्या एक माया माय कंपाऊंड. आता आम्ही करावं. म्हाका त्या दिसाक सारको दुबाव पडलेलो हे पयलेच आयले त्याच दिसाक म्हाका सजमोन आयलो रे हे मूज शिकोंक येना पूण येतात म्हूण म्हजे दुवाक लागलो कितेंय तरी भानगड आसा दुबाव पयस करून आयज तांकां हांव सारको पारखून काडटलो जरी तर तांणी म्हज्या दुवांचे कडेन मेतेर जावपाचें चिंतलां जाल्यार तांकां दोगांकूय वासिंबार दिवन घरांतलो भायर आयले आयले आमी आयले वचोय आनी आतां अरे पेट्रोल क्लासिक म्हणटात ताका टायमार आयले. टायमार पळयला हांव पेट्रोल कोण हांव आनी पेट्रोल वचोय अरे तिंगा कोण खूंय गेलो येलो वस्तू. अरे तूं गो तूं हाटल्यान कितें उरलो धांवन येता अरे आम्हाला हाडपाक गेलो ना. ऐका हे भाशेन तुमी लेट करी जाल्यार तुमचे बाबा शिकप बेगीन जावचें ना सजमले बरें आसा हांवें तुका घरा लागीं धाडलो गेले ते फावटी लेसन शिकून तुवें तें सगलें शिकोन आयला बरें आयला कोणाक पळयता ना आज चोडून दिसली कोण आयची तुम्ही चेडवांक लागून येतात काय टांपेट शिकोंक येता रे मूज शिकोंक येतात आमच्या आई कबूल बरें बरें आसा तांचेर दानमोन दवरी नाकात दानमोन मुजगाचेर दवरात पळय शिकतलो जाल्यार मोन तुजे म्युजिकाचेर आसूंक जाय बरें हांवें तुका सांगलेलें ट्राम्पेट ऑयलिंग बी करून यो ऑयलिंग बी केल्या इंगल आनी असली ऑयल हाका घालिना आनी ताका स्पेशल ऑयल येता पूण तेल कित्याक दिली आमची ऑयल अरे तू स्पेअर पार्ट्साच्या शॉपार गेल्यार तुका असलीच ऑयल दितले ही मुजगाच्या तुजून सोन ऑयल हाडूंक जाय पूण काय घायले हिंगा येता हे सेकंड वाला घायली काय घायली तुका घायला बरें पळयता चोय चोय बरें आसा बरें आसा बरें आसा बरें आता मी क्लास सुरू करूया हय करूया
हांवें तुका काल कितें शिकयलोलें? काल हें शिकयली न्ही टिंकल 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 शिकयलें. जेवणा शिकवा ते ते. अरे ते टिंकल टिंकल न्ही, हांवें तुका क्लाउदियाचो वय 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 हात तुकडा क्लाउदिया घरा कडेन प्रॅक्टीस केली. केली हांव फुल प्रॅक्टीस फूल प्रॅक्टीस. काल एसाय माली फुल सारकें सोलपाक फोन फुल केली फुल मरे. फुल फुल बरें आतां तुजी हांव ट्रायल घेता. हय चल चल जात रे जाता न्हू सांग अरे जाता मरे. जाता घेवपा नाका जाता वाजयता वाजयता. बाबा एक सांग एक पट्टू म्हण वाजून दाखय म्हण. वाजू काय सॉरी अरे वाजय रे कित्याक टायम वाजून दाखयता कितें मातशें वाजून दाखयता म्हणजे तूं वाजोवंक नको. ना आमकां चोवपा जाय तूं इसरोल बी जाल्यार कितें तुम्ही मिस्त्रीक विचारतात, मिस्त्री चुकता जाल्यार पळोवंक सोदतात. ना चोय चोय मेसेज तूं इले घेत न्ही रातीचो एक मागीर चोवपा जाय तुगे सारकें बरें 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 तूं सारकें आसल्यार आमी सारकीं न्ही बरें बरें हांव वाजोवन तुका एक फावटी हय, दाखयता दाखय. आनी तेच भाशेन तुवें वाजोवपाचें. तू बॉट्सा ट्राम्पेट धरता की अरे बॉल्सान ट्राम्पेट आसता, बॉल्सान तो माउथ पीस आसता म्हजो. हय, ताका माउथ पीस लायता. अरे मातशें उलय नाक रे तेका आसोता मावत पीस आसोता बरें बरें कोरोना बी जायत न्हू गेम आउट पीस सेपरेट ओके फुडें आसोता. समजा. बरें बरें आतां आमी कॉमेस करुया. पयलीं मरे आमी ट्राम्पेटीक ट्युनिंग आसा जाल्यार पळोवया. हा स्केल बी बरी मारया आनी पळोवया. स्केल म्हळ्यार रे मातसो वर आ रे तूं हांव वाजतो आनी मेस्त्री मेस्त्री कळ्ळें काय क्लाउदिया कळ्ळें क्लाउदिया कळ्ळें. बरें वाजयता काय हांव वाजोवन दाखोव. ए तूं वाजल ना क्लाउदिया क्लाउदिया न्ही. अरे एक स्केल खंयची स्केल ट्राम्पेट सारकी ट्युनिंगाक आसा काय ना ते पयलें पयली स्केल बरें आतां आमी क्लाउदिया वाजोया. सारको पळय आनी निदान शिकोन घे. समजलो? खंयची स्केलीचे पडटे सी स्केलीचेर ना. सी सी मोठी नोट सी होय. सारकें ना मातशें सारको वायर सेटींग सारकें आनी एक पाटी अरे पाने माने कोणात रे ताका मातशें वाजोवपाची ट्युनिंग मातशें आलता पोत्तून वाजयता. ट्राम्पेट सारकी ना दिसता. बरें बरें हांवें तो 2 नोट पळय मारल्यात न्ही तितलेच वाजय तूं. 3 लायनी पयल्यो तूं वाजून दाखय. समजलो मरे घे घे. ओके थँक्स तुका सी म्हूण तू सीएची रावशी आरएसटी पासून पावय. तू वाजोवपा म्हाका वाजलो अरे तूं म्हाका आनी नेर्वस करता हांव बरो तुका अरे वाजोया. ना वाजयता सोद काड सोद काड. चोय आयकला क्लाउदिया वाजोवपा जाय क्लाउदिया कोणाक विचारता? आयकला क्लाउदिया अरे तू कोणाक सांगता हें सगळें? ना मेस्त्री एक पाणी ट्राम्पेटा सांगो पडटा आवय काल हांव प्रॅक्टीस करता वचून ट्राम्पेटा सांगनासतो मारलो हूं ओय आवय ट्राम्पेटीन केसो धामाल री कितें ट्राम्पेट दामालो? धामाल आपल्या सांगनासतो बरें वाजय. क्लाउदिया क्लाउदिया चोय राव पयली स्केल मारताय लॉलिया अरे बऱ्या स्केल आणि जियाचे मालती बरें बरें आमगे वयर मारो वाजय वाजय. ओके क्लाउदिया न्ही ओय क्लाउदिया. चोया क्लाउदिया एक नोटा पीस झालं न्ही सकल पडलो. बरें बरें आतां चोय ना आज वाजयता सारको वाज बरे भशेन नाजाल्यार तुका हांव फुडलें लेसन शिकोवपाक शिवर वाजयता चोय क्लाउदिया चोय 1 तूं देख चोय म्हाका आबूज जाता हांव वाजय वाजय म्हाका आयकूंक जाय. 1 2 3 चोय क्लाउदिया
ट्राम्पेट तेच्या हातीन क्लाउदिया तर वाजताले कोण वाजयतालो ट्रम्पेट अरे ट्रम्पेट तुझी तेच्या हातीन आसलेली हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयली अरे हांवें पळयल्या कोण हे सायडीक कोणाक काका तू भाऊच आसलो तू भितर रावन ट्रम्पेट वाजयताले म्हणून आ कितें जालें ते बरें आसा आगो यांच्या पासत तू कित्याक वाजयताले कितें जालें ओय ओय कितें तुजो नवरो हांव जाणाच आसलो ही कितें तरी बालगोडी म्हज्या घरान चलता म्हणून हा हो तुजो नवरो देखून तू ट्राम्पेट वाजयताले आनी तू कित्याक घालता गो कितें जालें ओ कितें कोण हड्डो कोण तो हड्डो तो तुजो नवरो तो तुज्या नवरो ताई बाबू तुमी उतरा तुजेच भाशेन येता हो तुजो नवरो हांव जाणाच आसलेलो बालगोडी चल दोगांय भितर वसात तुज्या नवऱ्या कितें तें जालें काजारू बाशी मारून भितर वसात मेस्त्री कितें सांगता तुमी पेदुतातोन मुदेलो मेस्त्री चल आमी म्हयन्या एक पावटी पारेडी म्हयन्याक एक पावटी तुका वर सार देखून एक पावटी म्हज्या देरान धुचो ना बाशी
दिसता बॉदिसता तू बरे मगो हा माय पाय कोणाचो नर करू बोले माय खबर हा मु सांगू देखू माहिती पाय तोदोला हा पायकुय खबर हा ते केंदी ते रुजार येंदी ते चक्कर अडकाटा मगे चोडवा सारख पेंड यार कोडले पेंड यार कोडले बरा तुम जाय ने मगो बाय ना माय आय साहेबा ए जांटी पिरा आई जाव चित्ताले हांव लंडन बी पावतो काय म्हण कित्याक तो दारू मगो बाय लंडन काय माय जागो कितके चेड लंडन कारू मुझे नॉर दादा आमची मत कोण हळगे मा आमची मत कोण हळगे बाये तुमगे ओळी दू मागे हांव चापायले मागे चालू हायची नॉन ना हायची तू हायटी नॉल ना पुढे एक सांगाय गो म्हाका तुम्ही आता मुटा मुगेचे यान मुटा आपल्यागे दोदोला हा कोण आज किती झाले माय आमगे तोदात झाले दोदात झाले हुय तोदात मुश्किल गो माय तेगे तोलाक झाले हुय आवय तू बेगुनी तोलाक झाले आणि ना गो तेगे तोलाक झाले आणि तुम्ही मुटा नी का आपल्या गेले नवला हा म्हणून आज किती झाले माय मगे ब्रेकअप झाले इतू बेगी झाले हुय नॉर लंडन काय पुण्याचा आता ब्रेकअप झाले एस्टरी होय आज किती कोरिया आता गेलीत पोतोली माय पुढे जातो की काय झालं ते सोडा चल ते मागीचे ते खेडे येईनी माहिती चला भितर ए लिपस्टिक बेकेस्टिक लाये चला हांव ते चल होता ना आ ते मागीचे आता केंदी पुढे माशा तुमचा पाडे सुवे हा होई तर गरपाची पेटले ओळवाची कित करे तो नॉर येलो नो बेस्टे हुई जाप गाय ना काय बरं सिंगाव नये ओले नो डिसिप्लिन सांभाळाय चला भितर से बेगी चला बिशप मोगा म्हणच्यो म्हाका कोणा घालपाच्यो कसले काम करपा येयले घरातूं सगळे आई काम करपा जाय आनी आयज भायर बरें सारकें वच पासून ना देखलो हिंगा भितर गायल्या बरें न्हू चादर सुकोवन मेळटलें रातीको पांगरो जाय येतो काय लॉंडन म्हाका रांदू बांदू जाय म्हाका रांदू बांदू ओगोस जात म्हाका सारकी कोते केशा आवय तुझ्या आवय तू कितें रे तो लंडन कार म्हणटा चयल्या दिसना चोयल्या दिसत सारको एम्ब्रे गा दिस बाबा केस आहा हा बरं कासार जाला आसतलो न्हू होय. सांग कासार जाला मुको कळटा बोंबाड्याचे बाबा चोय हांव रोखडे येता भितर तूं कितें पिवपा हाडटा कित पितलो कोको कोला पितलो टॉप कोला पितलो टपकोला अजून मेळटाय होय आमगे हेरेजीचे शे हा टॉप कोला बरें कित्यान अल्ला आता न्हू होय. बाबा चोय एक काम कर हा. हिंगा बदलीचे बोस बरें. हांव रोखडे टॉप कोला घेवन येता हा बोस बाबा सीट घे कोदलेचे बसीन कोदेलेकूय दिश्टी पडना सोफा मातशें दिश्टी पडटा न्यू मॉडेल येयलो आसतना चड तेंपार येयलो गोंया बरोबर शेशा जत्तान सारका तेणा काय जालें हेच पडस म्हाका मातशे बोल्यात कित करया वचून ते बरोबर चल हे डॉक्टर रोखडो बंद जातो रोखडो बंद जातो विनाग्या टपकोला कलरूय चेंज मी जाला हा आपयता चेडवा आनी थोडी आपय चेडवा नो अन्ना बेल तिस्ता बेल हार्ट कमिंग कमिंग आउट इनूच कमी माय सोपडा येलो ना कित करपाची लाव राय राय ना तुगे धुवो एवढी दोगांय तू केशा आई मोन हे कितें कसा करे मुगो केशे हाय म्हटलो तू तुने जातो ना दे दात तो ना ते मुताता आगे माय ते कित सांगू सोदी तुई सांगवा ना आमका कोरोज ना थिंग उलोय ना काय म्हणून त्याच्यातलीन सांभाळाय म्हणून आम त्याच्यातलीन सांभाळले ना तो कोण जाप कर जाल्यार ते मनशा पतून जाप करपा जाय अगो तो दाखवना तुम्ही कसं पिश्टाय म्हणून आवटी बाबा चोय
पहिले काय सांगितलं का बाय सातपुराया केशव मारून. हांव बऱ्या तुझे नाव कितें? म्हजें नांव आनाबेल बरें हा. बऱ्या हय. मुझे हांव मागवतो तुका चल बरें चल येता आनी फकत नाव बरें म्हणला. मुझे हांव बरें ना तूं बरें तूं बरें. म्हजें नांव तुष्टिबे हा? तुष्टिबे आले म्हजें नांव बाबा तुष्टिबे साहेबा म्हाका उगडा आसूं ना तुका सांगो हे मरे बाबा मुगे दाखली तू आनी तेज मरे म्हाका जीप घासूं टायमू मेळो नायचे एकला गो तेगे मातशी ही उतर मरे हेलेप जाताय ते कित म्हणो सोदी जाणा ते म्हणो सोदी आपल्या नांवूय क्रिस्ताबेल बेन बरें आसा. तुजें नांव बरें आसा. तात मरे मतो दादाल दादारू? आले दादा हे होंडा बाबा ते कित म्हणो सोदी जाणा काजार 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 इतले बेगीन काजार? आनी फूल चाल चोवपा जाय. चेडवांचे गुण चोवपा जाय. हा सगळो गुंडळ कित करपा कांय कळना. हांवें मरे बारावी केल्या बारावी केल्या? हा, बरें हुशार बरें हुशार. नवलबा पण मुले बाधा येतल्या पण मुले पास्ता दिला पास्ता? पास्ता दिल रे बाबा पास्ता न्हू ते म्हणो सोदी ते पास क्लासेल पास क्लास येयला. आय ऑटो दितल्या हा? आय ऑटो दितल्या आले ऑटो दितल्या ते सांगो तुला पण एसएससी केले म्हणून एसएससी केल्या? बरें बरें. आय दिसती स्टोरी केला स्टोरी? अरे दिसती स्टोरी ती कसली स्टोरी? अरे नवरे बाप ते सांगोता आपण एसएससी केला डिस्टिंक्शन येईल डिस्टिंक्शन येयला. बरें हुशार बरें हुशार हुशार. नवरे बाप ओ, आज ओ. ट्रम्पेट शिकवता ट्रम्पेट शिकवता? म्हाका म्युझिशियन लायक जाताय. वयच पडता नवलबा ते मुले तांपेटी तोता पण मुले आता फुटबॉल तिला फुटबॉल शिकता? फुटबॉल होती तिला फोट फोट फोट. बाबा ना ते म्हणो सोदी आता ते हुकमार शिकयलो ट्रम्पेटी फुकमार शिकयला. आमुले तिती बोट वाजता केसो बोटी? तिती बोटी अरे तिती बोटी पपा पे नवरे बाप ते सांगो सुद्धा पण कीबोर्ड वाजता कीबोर्ड वाजयता असा पायच पाशी ओय म्युझिशियन आमुले सारकी. इदो दिबा दिता तो कोण इदोदी किस्तो दाखलो इदोद कोण? अरे नवरे बाप ते सांगो सुद्धा पण कीबोर्ड वाजवते गोजी इगोची. आमची सांगत तुका कोणा सांगना का ते मरे गोजी वाजवत पोरे ते कितके आता फादराची तू बेज जाले ते वाजवत ते फादरान नवलबा आमुले ते जाणत होता खेळा नाचवता? बरं झालं बरं ऍक्टिव्ह मस्त. कोणाक खेळा नाचवता? आमुले लुईस दी तोंडोला नाचता तांदूळ? अरे लुईस दी तुंदू तांदूळ तांदूळ. ना बाबा ते म्हणो सोदी त्या लुईस ते चांदोर लुईस ते चांदर की बॉल झालं बरं. नवरे बाप आणि किती सांगत ते घ्या ते नाचवा पोरे नी घेती अवसा कोण मेळो नाही मुस्ता तेक लागो मरे ते गेलो ने Thank
ना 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 माय तोच गाय नाही आमच्या आई तो ती चातुली अगो बाय त्याचा तास न ग हाताय ते तास न आणि ती बीबी काय चोय नाही काय म्हणून बाबा तू चोय तासा टीव्ही न रे बाबा चोय टीव्ही चेकित कोताय क्रिकेट बी हट्या दोन एदो रुपया कोण निसकेते रे सोडी दे रे बाबा त्याचा तास रे माझी ते तास वळ मुठे तू चोय कोणाक जापते एक ते रोज नाटे सो टॉस बॉस हेड किराक माय आणि समाज क्रिस्टा बेल्जी कॉलेजला हारा झाला माय मुस्कित जातो की बाय दोघाय कोणाचा आहे का जगडत राहते अगं तू सारखी